सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो सालुखा परमाने जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुमका सोमिया. लुकासो शुभवर्तमान आणि अवस्वर 8 वळ 1 ते 3 पर्यंत. Luke's Gospel chapter 8 and verses 1 to 3. जेजूचो फाटलाव केल्ल्यो स्त्रियो. उपरांत जेजू प्रसंग करीत आनी देवाच्या राज्याची बरी खबर परगट करीत शहरान शहर आनी हळ्ळेन हळ्ळी पयणकन गेलो. 12 जण शिष्य ताच्या सांगात आसले. देवसरांच्या उपादरांत हांवन सोडयलेल्यो आनी पिडे शिडेंतल्यो गुंजल्ल्यो थोड्यो स्त्रियोय ताच्या सांगात आसल्यो. 7 देवसरांत हांवन सुटका जोडलेली मगदलाची मोरी, कुजा नांवाच्या हेरोदीच्या कारभाऱ्याची बायल जुआन, सुजान्ना आनी हेर 12 जाणां ही आपल्या दुडवा बदकान जेजूच्यो आनी ताच्या शिसांच्यो गरजो सुदारसितली. देवाचें उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता. ती आपल्या दुडवा बदकान जेजूच्यो आनी ताच्या शिसांच्यो गरजो सुदारसितली. सोम्याच्या सेवेंत आशिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यानो, आज सकाळी एका भावान म्हाका एक मेसेज धाडल्या, देवाचे उतार धाडला. आनी तो भाव अप्रूप हांगा येता, पूण ताजो जागो ताणें दुसऱ्या एका सुवार्ता परगट करच्या पंगडाक सोडून दिला. थंय थोडे पटी येता आनी साबार खंयसर सभा सांगाता मेळटा थंयसर तो अप्रूप भेट दिता. आनी हांगा साबार पोटी आयला आनी येता सकाळी येवन दनपारा उपरांत वता पाटी. ताणें आज म्हाका एक देवाचे उतार धाडला. ते उतार कितें पयलीं आयकोवया. तिमोथेक बरयल्या पयल्या पत्रांत वचप 2 वळ 11 आनी 12. 1 Timothy chapter 2 verse 11 and 12. शिकोवन दिता आसतना एक स्त्रियेन जाप काडी नासतना एका स्त्रियेन जाप काडी नासतना मावून रावचे आनी पुरत्या विधेयपणान चलचे. खंयच्याय स्त्रियेन शिक्षकी जावंक वा दादल्या वयर अधिकार चलोवंक हांव परवानगी दिना. ती मौन रावो. पावलान तिमोथेक बरयल्लें पत्रे. स्त्रियांनी कितें रावाजें? भोवशे ह्या भावान हांगासर स्त्रियांक सेवेंत आशिल्लें पळयलां. जायत्यो स्त्रियो आसात हांगा सेवेंत आसात आनी वयर येवन भावार्थाची कितें साक्ष दिल्ली पळयल्या. मात न्ही थोड्यांनी स्त्रियांनी हांगा येवन थंय भावार्थाची साक्ष दिताना देवाचें उतार दिल्लें ताणें भोवशा पळयलां, आयकलां. देखून म्हाका ही मेसेज धाडल्या ताणें आज. देखून आज भाव भयणीनो, सा पावलान तिमोथेक बरयल्लें, पूण जेजू आज कितें सांगूंक कशी व्हरता देवाच्या उतरा मुखांत आमी जाणा जावया. मात्र न्ही जेजूच्या काळार आज आमी आयकल्या हेच्या शुभ वर्तमानांत ताच्या काळार ताका वळखल्या ताचे तो जीव सोडिल्ल्या स्त्रियांनी कशें ह्या सुवार्थेंत भाग घेतलो आनी कशें सुवार्थेंत तांणी हात मेळयलो ह्या विशयांत आज गुंडायान आमी जाणा जावया. लुकासो शुभ वर्तमान अवस्वर 8 आनी वळ 1 ते 3 वयर कितें बरयलां? जेजूचो पाटलाव केल्ल्यो स्त्रियो. देखून हे गरजेचे मतीन थंय हांगा आसल्या स्त्रियानो तशें दादल्यानो, भावान आनी भयण्यानो, हे मतीन कशें या तूं आनी हांव आमी खरेंच जेजूचो पाटलाव करता. तर न्ही संस्थ्यासो, सभेसो, सेवकांचो, धर्मासो, या जातीसो, या खंयच्याय भाशेचो, या खंयच्याय संस्कृतीचो, हें उतार तांकां लागू जायना. खरेंच तूं जेजूचो पाटलाव करताय पळय तर. आनी कोण जेजूचो पाटलाव करता? मुखार सांगलां तें कोणें जेजूचो पाटलाव केलो. उपरांत जेजू प्रसंग करीत आनी देवाच्या राज्याची बरी खबर परगट करीत शहरान शहर आनी हळ्ळेन हळ्ळी पयणकन गेलो. जेजू ताचें काम करनंत आसा, सुवात परगट करनंत आसा. शहरांनी हळ्ळ्यांनी तो देवाचो तो परगट करनंत आसतना 12 जण शिस ताची सांगात आसले. शिस ताचे सांगातात आसले. आतां जेजू शिस म्हणटा ना, कोणाचो पाटलाव करूंक? जेजूचो पाटलाव करूंक वय मो
तुझे सांगात आसचें गरजेचें. हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां मागीर पाटी येता सर मार्काचो वांजल आनी हांव वचवा 3:14 मार्क चॅप्टर 3:14 आपणा सांगत आसचे खातीर आपणा सांगात आसचे खातीर आनी सुवार्ता परगट करचे आनी खातीर सुवार्ता परगट करचे खातीर ताणें 12 जण विंचले. 12 जाण विंचले. ते 12 जाण कोण? ताचे शिस वय मू कित्या खातीर विंचले परत्यान वास आपणा सांगत आसचे आपणा सांगात आसचे खातीर आनी सुवार्ता परगट आनी सुवार्ता परगट करचे खातीर ताणें 12 जण विंचले. ताणें 12 जाणांक विंचले. तरी जेजू सुवार्ता परगट करतालो आनी ताणें शिसांक विंचले खंयच्या कामाक? देखून शिसांचे काम ये सुवार्ता परगट करचे. शिसांचे काम जावन आसा सोम्या सांगात रावचे. सोम्याच्या एकवटांत आसचे. ताच्या सांगात एकवटांत आसल्या मात्र आमी ताका परगट करूंक शकता. ताजी कितें म्हणटा बरी खबर हेरांक दिवंक शकता. आनी कोण सुवार्थेंत म्हळ्यार ताच्या एकवटांत ना ती सुवार्ता दिवंक शकनात. बदलाक संवसाराची वार्ता दितात. स्वार्थाची वार्ता दितात. देखून सुवार्ता म्हणली आसा ती सोम्याच्या एकवटांत रावल्यार मात्र ती दिवंक आमकां साध्य जाता. ते शीस आतां पाटी आनी वास ताचे शीस ताचे सांगात आसले देवसाराच्या उपाद्रतां पूण शीस ताचे सांगात आसले रे पळया जेजू तावन कोणाक जिवीत मेळिल्लें आनी खंय तावन खंयच्या उपाद्रांत तावन समस्यांत तावन कश्टांत तावन पिडेंत तावन तांकां कितें म्हणलें जिवीत मेळिल्लें त्यो स्त्रियो ताचे सांगात आसल्यो म्हणटा देवाचें उतर ऐका. देवसाराच्या उपाद्रतां सोडयलेल्यो देवसाराच्या उपाद्रांत हांव सोडयिल्ल्यो आनी पिडे शिडेंतल्यो गुण जाल्ल्यो सोडयिल्ली एकली न्ही सोडयिल्ल्यो जायत्यो आनी पिडे शिडेंतल्यो गुण जाल्ल्यो मात्र पिडे शिडेंत गुण जाल्ल्यो आनी जायत्यो थोड्यो स्त्रियोय एकली न्ही थोड्यो ताचे सांगात आसल्यो. पळया न्ही तरी आज हांगा सोम्याच्या सेवेंत आसले आमकां एका ना एका काळार सोम्यान सोडयिल्ले वय मू पळय की न्ही. एक पिड्यांत हांव सोडयला नंतर वायटांत हांव सोडयला ह्या सैतांच्या उपाद्रांत हांव आमकां सोडयला ह्या दुस्मानांत हांव सोडयला वय की न्ही खंडीत जावन. देखून हे आमी मतीन खंयची ही सेवा कित्या खातीर ताणें केल्ल्या बऱ्यापणा खातीर ताणें केल्ल्या विचित्रां विस्मितां अजापां अद्भुतां खातीर म्हाका ताणें जिवीत दिल्ल्या खातीर. देखून म्हणटा अर्गां दिता बापा अर्गां दिता तुवें केल्ल्या उपकारांक अर्गां हांव दिता अर्गां दिता बापा अर्गां दिता तुवें केल्ल्या उपकारांक अर्गां. आनी बऱ्यांतली बरी अर्गां दिवची रीत जावन आसा 7 रुपार न्ही 11 रुपार. खरेंच तूं सोम्याक अर्गां दिवंक कशी व्हरता जाल्यार खाली उतरांनी अर्गां दिल्यार पावना ह्या गायनांनी अर्गां दिल्यार पावना. करी ही अर्गां म्हळ्यार स्तुती जाता तुज्या सेवा मारिपाक. आज हे मतीन दवरा तूं खरेंच सोम्याक अर्गां दिवंक कशी व्हरताय तरी आज इल्ली तरी सेवा करताय तर उपकार हे मनान म्हळ्यार तुज्या मतीन तुवें केल्ल्या सर उपकारां खातीर आमी कितें हाज्या पयलें म्हळ्यार कितें दिवं आमी तुका जावन आमची काने मोगाळ बापा जावन आमची. देखून कसली कानीक उतरांनी आमी कानीक दिता गायनांनी आमी ताळ्यांनी आमी कानीक दिता नेंगी मागण्या द्वारे आमी कानीक दिता. पूण खरी कानीक हांगा पळया ह्यो स्त्रियो केवळ देवाचें उतर आयकूंक येतात मात्र न्ही देवसाच्या उपाद्रांत सोडयिल्ल्यो पिडेत शिडेतान गुण जाल्ल्यो स्त्रियो ताच्या सांगात आसल्ल्यो 7 देवसारांत सुटका जोडली मात्र न्ही 7 देवसारांत सुटका जोडलेली. मगदलाची मोरी कुजा नांवाच्या मगदलाची मोरी. ह्या मगदलाच्या मोरये विशयान दिल्लें आयकूय आमी त्या 6 वसरांत आयच्या शुभ वर्तमानांतच त्या 6 वसरांत न्ही ताच्या फाटल्या अवस्वर 7 आनी वळ 30 आनी 7 हांव आयका. ह्या 7 देवसारांत सोडयलेली मगदलाची मोरी ती कशी जेजूची फाटला उदाहरण जाता आयका. फारिसेवा मदल्या एकल्यान जेजूक जेवणाक आपयलो. जेजू फारिजेवाच्या घरा आसलो जेवणाक आपयल्ल्या वेळार एका फारिजेवान जेजूक जेवणाक आपयल्लो आनी थंय जेवणार आसलेल्या वेळार जेजू त्या फारिसेवाच्या घरा वचून जेवणाक बसलो. त्याच शहरांत कोटीजिणीची येतली एक स्त्री आसली. वळ्यानिंगी जेजू जेवणार आसा फारिजेवाच्या घरा शहरांत आसली एक स्त्री पातकी स्त्री म्हणटा देवाचे उतर आसली. जेजू फारिसेवाच्या घरा जेवणार आसा तें आयकून
ती एक चंद्रकांती दिसलेन सुगंध तेल घेऊन आयली आनी येता सगळो मुखार जेजूक मेळोंक येता सुगंध तेलाची सिसली घेवन येता आनी कितें करता आणि ताच्या पांया सरशी पाटल्यान रावून रडोंक लागली मुखार न्ही फाटल्यान रावल्या आनी रडतना दुखां गळटात आपल्या दुखांनी तिने ताचे पांय भिजयले पांय धुले आपल्या मातयेच्या केसांनी ते पुसले मातयेच्या केसांनी ते कितें उरले ते पांय पुसले तांचो उमो घेतलो आनी परमळीक तेलान ते माखले आनी हे पळोवन जेजूक आपोवणे दिल्ल्या फारिजेवान आपणा इतल्याक म्हळें हो मनीस दिसायक एक प्रवादी जाल्लो जाल्यार आपणाक आपडलेली ही स्त्री कोण आनी खंयच्या कास्ताची पातकीन म्हूण जाणा आसतो येंत फारिजेवाक केल्लें जाल्यार त्या पातकी स्त्रियेन तो फारिजेव कितें करतो तिके चिंतपाळ्या हांवें एक विडियो पळयलो अन्य जातीचो तो ताचो गुरू एकले कीळ जातीचो एकले येता आनी ताच्या पांयांक पडटा आनी तो पांय फाटी ओडटा हें घडीत जाल्लें घडीत कीळ जातीच्यानी तांकां आपडूंक नजो वय मू हांगा कितें जाता पातकी स्त्री दुखांनी ताचे पांय भिजयता केसांनी पांय पुसता आनी सुगंध तेलांनी ताचे पांय मागता आनी कोणाक पोटांत उजो कोणाक पोटांत उजो फारिजेवाक मन पळया तेजें मन पळया तेंच तिणें फारिजेवाक केल्लें जाल्यार तो कोट मारतलो तिका देखून जेजू कितें म्हणालो ही स्त्री कोण म्हूण तुका कळिल्लें जाल्यार तेदवा जेजू ताका जाप दिवन म्हणालो सिमांव हांवें तुका एक उतर सांगचें आसा ताणें म्हळें सांग मेस्त्री तवळ जेजू मुंदरून म्हणालो बरो ह्यो एक दाखलो दिता ह्या फारिजेवाक देखून ह्या फारिजेवांक बुची कशें जाल्यार एक ओपार येता गरजेच्यो आनी कसलो एक दाखलो दिता पळया दुडू रीण दितल्या एकल्याक 2 जण रीणकारी आशिल्ले एकल्याक 500 रुपये आनी दुसऱ्यान 50 रुपये ताका देवे आशिल्लें रीण फारीक करूंक तांकां दोगांयकी तांक नातिल्ले वरवीं ताणें तांकां माफी केलें दोगांयकी माफी केलें एकल्याक 500 रुपये दिवंक आशिल्ले आनी एकल्यान 50 रुपये दोगांयकी माफी केलें तर आतां सांग तांचे मदलो कोण रीण दिल्ल्याचो चड मोग करतलो सांगा कोण चड मोग करतलो सिमांव तो सांगता तुमी सांगची गरज ना कितें सांगलें ताणें सिमांव जाप दिवन जाप दिलें म्हळें चड रीण देवे आसलो 500 रुपये माफी जोडुल्लो ह्या दुनियाचो चड मोग करतालो आनी आतां जेजू कशें तो दाखलो ह्या गडिताक सरी करता पळया जेजू ताका म्हणालो सारकें सांगलें उपरांत ते स्त्रियेतय परतोन सिमांव तो सांगी लागलो पळया न्ही ही स्त्री पातकी स्त्री मागीर तुमकां कळटलें कोण म्हणून ती तूं हे स्त्रियेक पळयताय मू हांव तुज्या घरा आयलो तुवें म्हाका पांय दिवंक उदक दिलें पळया न्ही पयलांय तुवें उदक सयत दिवंक ना पांय दिवंक पूण तिणें म्हजे पांय दुखांनी भिजयले आपल्या केसांनी पुसले तूं हालो सयत दिवंक नाय उदक कशें दिवंक नाय गाम पुसूंक तूं हालो सयत दिवंक नाय तुवें केसांनी पांय पुसले तुवें म्हाका उम्यान स्वागत केलो ना तुवें म्हाका उमो सयत दिवंक नाय पूण तिणें हांव भितर सरलेले घडयेंत हांव म्हज्या पांयांक उमो दिवचो कळलो ना पांयांक उमो दिवनूच रावली आनी तुवें म्हज्या माथ्याक तेल मागलें ना पूण तिणें म्हजे पांय सुगंध तेलान मागले पळय न्ही केल्ली एक करणी पळय आनी देखून हांव तुका सांगता जायती तिची पातकां ती तिका भोगसल्यान पळय सम्याची सेवा केल्ल्या वरवीं सम्याची सेवा केल्ल्या वरवीं जायती तिची पातकां भोगसल्यान तिणें दाखयिल्लो अर्तो मोगस आकाशाक सभार फुडें आमी चिंतन हांगा वस्त रे तर वेळा आमकां दाळ दाखले दिता तुज्या आवय बापायची सेवा केल्ल्या वरवीं तुजी पातकां भोगसतात सिराकाचो बुका वचवत 3:3 ऐका सिराक चॅप्टर 3:3 सो आपल्या बापायक मान दिता तो आपल्या पातकांचे फारीक फोण दिता आवय बापायची सेवा केल्ल्या वरवीं तुजी पातकां भोगसतात त्याच वसवरांत 14:15 सिराक चॅप्टर 3:14-15 कित्याक बापायक दाखयलो मैपास केदेस विसरून वेसोना बगार तुज्या पातकांचे फारीक फोण दिवंक तो उपकाराक पडटलो आवय बापायचो तूं मोग करताय तांची सेवा करता साखरी करता तुज्या पातकाचे फारीक फोण दिवंक तुका उपकाराक पडटलो हांगाय तशेंच बाब जेजू कितें म्हणालो फाटी वास तिणें दाखयिल्लो अर्तो मोगस आकाशाक साक्ष जाका थोडेंच बक्षिलां
तो तोडोस मोग करता. ताज्या पयलीं वयली तिजी जायती तिजी पातकां जायती तिची पातकां ती तिका बोगसल्यान कित्या बॉक्साल्यान तिणे दाखयिल्लो और तो मोग साका आनी कसो दाखयलो तिणें मोग उतराणेंगी तिणें तिचो मोग जेजूक दाखयलो उतराणेंगी कसली करणी सेवा करूंक जाय म्हाका सेवा करूंक जाय दीस रात मोगान म्हाका सेवा करूंक जाय सेवा करूंक जाय म्हाका सेवा करूंक जाय दीस रात मोगान म्हाका सेवा करूंक जाय सांगात आमी गावया सर्व मेळून वावून या दुनिया देवा सर्वेस्पराक लागीं सरुया सांगात आमी गावया सर्व मेळून वावून या दुनिया देवा सर्वेस्पराक लागीं सर. आतां इस्स मागदलेन मोरी पळया न्ही तिणें केल्ल्या सेवे वरवीं तिणें दाखयल्ल्या मोगा खातीर तिका कसलो एक भाग मेळटा. जुवांसो वांजेला वस्तू 20 वळी 1 ऐका जुवांसो वांजेला वस्तू 20 आनी वळी 1. आयतारा फांत्या फरार उजवाडच्या आदीं मागदलाची मोरी फोंडा सरशी आयली. ते समाधीच्या तोंडाक दवरल्ली शिळा पाटी लोळयिल्ली तिणें पळयली आनी उपरांत इकरात हांव हेणे मोरी फोंडा भायर रावून रडतली. रोडोन आसा परत्यान पळय इच मोरी ती जेजूची आवय मोरी न्ही मागदलाची मोरी. हांगासर जेजूच्या पांयांक आपल्या दुखांनी भिजोवन केंसांनी पुसोवन आनी कितें तेल माखून निरंतरी उमोवन दिल्ली तिस मोरी. 7 देंवसारांत सुटका जोडिल्ली मोरी. तें सांगलां न्ही 7 देंवसारांत सुटका जोडिल्ली मागदलाची मोरी. आनी तिका कसलें भाग मेळ्ळें ह्या मुखार ऐका. एणे मोरी फोंडा भायर रावून रडतली. रडत तिणें बागोवन फोंडा भितर तिळण पळयतना धवे न्हेसलेले 2 देवदूत जेजूची कूड दवरलेले सुवातेर एकलो माथ्या लागीं आनी एकलो पांयांकडे बसून आसलेले तिणें देखले. ते तिका म्हणाले बाये तूं कित्याक रडताय. तिणें जाप दिली कितें जाप दिली कोणे तुका वेला सोम्या खंयस तुका दवरला तुजे विने जियोंक नाका सोदून तुका हांव आयला. कोणे तुका वेला सोम्या खंयस तुका दवरला तुजे विने जियोंक नाका सोदून तुका हांव आयला. म्हज्या जेजूक कोणे वेला म्हज्या रायाक कोणे वेला म्हज्या जेजूक कोणे वेला म्हज्या रायाक कोणे वेला. तशें पळया जेजू अशी त्या पोंडा भायर रडत आसतना ये 2 देवदूत तिका विचारतात कित्याक रडताय म्हणटना ती कितें म्हणाली कित्याक म्हळ्यार म्हज्या सोम्याक तांणी कान व्हेला. म्हज्या सोम्याक तांणी कान व्हेला. कशें ती सोम्याक एकवटल्या पळया म्हज्या सोम्याक. तोमासांनी जेजूक वळखल्या पळय म्हज्या सोम्या म्हज्या धन्या म्हज्या सोम्याक म्हज्या जेजूक. देखून आज तूं आनी हांव आमी साक्ष दितना आमच्या म्हणची गरज ना. तूं खरेंच जेजूच्या मोगांत आसा एकवटांत आसा जाल्यार म्हज्या जेजूक देखून म्हजी कांतारां म्हज्या जेजू बरी म्हज्या जेजू बरी म्हजो जेजू न्ही तुमचो म्हज्या देवा न्ही तुमच्या देवा म्हज्या देवा. जेजू तूं म्हजो तुमचो न्ही म्हजो मसो जाता न्ही तुमकां. ए जेजू म्हजें थंय तुमचें थंय न्ही. कित्याक तुमकां अशें हें भोगाप येयचें. कशें एक भुरगें म्हणटा म्हजो डाडा म्हजी मम्मा त्या दाळा मात तुमी सम्याची सेवा करूंक शकतात. न्ही म्हज्या सभेची न्ही म्हज्या संस्थेची न्ही म्हज्या सेवकाची. हांव म्हज्या जेजूक आयकूंक वेता म्हज्या जेजूक आयकूंक वेता. हांव म्हज्या जेजूची सेवा करूंक वेता. हांव म्हज्या जेजू कडेन उलयतां म्हज्या. आज जो शब्द तुमच्या काळजांत रंबोवन दी. देखून ती म्हणटा कितें म्हणाली कित्याक म्हळ्यार
म्हज्या सोम्याक ताणी म्हज्या सोम्याक तांणी काणवेला ताका ताणी खंय दवरला म्हूण हांव नेना म्हज्या सोम्याक पळया न्ही तशें सोम्याच्या सोदनेर गेल्ली सोम्याक मेळोंक गेल्ली तर कसले भक्ती करा कोण आसा मुखार ऐका इतलें म्हणून ती पाटी गुंवतना जेजू थंय उबो आसलेलो तिका दिसलो पळया न्ही सोदून आयल्या मोरयेक जेजूय सोदून आयला तूं जेजूक सोदून येता तो सुका सोदून येता भाव भयणीनो आमी जेजू सरशी येवच्या बदलाक सवाका सरशी आनी कोणा सरशी वता देखून तो म्हणटा वसा पळया जाता की पळया ती जेजूक सोदून आयली जेजू तिका सोदून आयला कोणाक तो आतां पेद्रू आनी जोआन गेल्ले वय मू तांकां मेळ्ळाय ना ते मोरी मागदल्यान तांकां वचून पिर्याद दिली ताका कोण काण वेला म्हळ्यार वयगी म्हूण पळोवंक मात्र आयिल्ले वयगी तो नांगी समाधेंत म्हणून कितें करूंक इन्स्पेक्शन करूंक आयिल्ले पूण मोरी इन्स्पेक्शन करूंक येवना मेळोंक आयिल्ली देखून तुका मेळोंक आशेता तुका पळोवंक आशेता तुका मेळोंक अत्रेकता तुज्या वेंगेंत रावून आसरो घेता तुका पळोवंक आशेता तुका मेळोंक अत्रेकता तुज्या वेंगेंत रावून आसरो जेजू कितें म्हणालो पूण तो जेजू म्हूण तिका कळ्ळें ना बाये तूं कित्याक रडटाय कोणाक सोदताय म्हणून जेजून तिका विचारलें ताळ्यान पार्क केल्लें तिणें पळोवन तिका कळोन जेजू म्हणून कित्याक जेजू जीवन जाला वय मू जीवन जाल्लें इंत वय मू रुपांतर जाल्लें मुखार म्हणटा विंगड वय की न्ही वळखोंक ना पूण ताळ्यान पार्क केलें बाये तूं कित्याक रडताय कोणाक सोदताय म्हणून जेजून तिका विचारलें तो माली म्हूण लेकून ती ताचे लागीं म्हणाली साईबा तुवें ताका काण वेलाय जाल्यार ताका खंय दवरलाय म्हूण सांग हांव ताका व्हरून वेता तितल्यार जेजू तिका मोरये म्हणालो नांवान आपयतना न्ही ताळ्यांनी नांवान आपयतना ती वळखली मोरये म्हणटाना ती ताची थंय घुंवन म्हणाली राब्बोनी म्हणजे जुदेवांचे भाशेन तशें म्हणल्यार मेस्त्री म्हूण अर्थ वळखली तूं जेजूक सोदून येताना जेजू तुका नांवान आपयता मोरये म्हणून तिका आपयलें मात 18वी वळ सांगता पळय तिका तें बाग फावो जालें कितें तें बाग फावो जालें ऐका 18वी वळ मगदलाचे मोरयेन वचून आपणे सोम्याक देखला ताच्या पयलींची वळ वास ती 17वी वळ जेजू तिका सांगी लागलो म्हाका तूं दन राव नाका हांवें दोळ बापा सरशी सोडून वचोंक ना पूण तूं तुज्या बाबा सरशी वचून म्हज्या बापा लागीं आनी तुमच्या बापा लागीं म्हज्या देवा लागीं आनी तुमच्या देवा लागीं हांव सोडून वेता म्हणून तांकां सांग तूं तुज्या भावा सरशी वचून कोणाक धाडटा जेजू पयलें धाडटा कोणाक पयलें दिश्टी पडटा कोणाक कित्याक शिसां प्रासड मोग केल्लो मोरी मागदल्यानान जेजूचो जितलो तूं ताचो चड मोग करताय तितलो तूं पळय तो तुजो मोग करता तुज्या भावा सरशी वचून तांकां सांग म्हज्या बापा लागीं तुमच्या बापा लागीं म्हज्या देवा लागीं तुमच्या देवा लागीं हांव सोडून वेता म्हणून तांकां सांग आनी मोरी कितें करता मगदलाचे मोरयेन वचून आपणे सोम्याक देखला आनी ताणें आपणाक अशें सांगलां म्हणून शिसांक कळयलें पयली खबर दिली शिसांक कोणें पळय भाग पळया मोरयेची भाव आतां पाटये ही जावन आसा ती 7 देवसां रातावन सुटका जोडलेली मगदलाची मोरी थंय वास 7 देवसां रातावन सुटका सुटलेली मगदलाची मोरी कुजा नांवाच्या हेरोदीच्या कारबाराची बायल जुवान सुजान्ना आनी हेर 12 जाणां ही आपल्या दुडवा बदकान जेजूच्यो आनी ताच्या शिसांच्यो गरजो सुदारसितली आतां थंय मात्र न्ही इस मोरी आमी पळयता न्हू आमच्या त्याच सावस्वरांत जुवांच्या वांजेलांत वासवर 19 आनी ओळू 25 ऐका कुर्सामळी ही कोण सगळीं आसात ऐका हेणे जेजूची आवय आसा ताचे आवयची बहीण आसा क्लेओपासाची पतीन मोरी क्लेओपासाची बहीण मोरी आसा आनी
आणि मगदलाची मोरी आळे मगदलाची मोरी आसा सांडूंक ना तिने जेजूक वळखल्या घडये तावन भाव भयणीनो जेजून तिची पथकां बक्षिल्ल्या घडये तावन तिका नवें जिवीत दिल्ल्या घडये तावन जेजू सांगात तिने सांडूंक ना उडोवली आमी ऐकलें जेजू शिकवून दिन तुगेलो वय मू ताजे शिस्त ताजे सांगाता आसले आतां वयर कोण आसले ते पयलींची वळू आस देवस्थानाच्या उपाद्र्यांत तावन सोडयलेल्यो पिडेशिडेंतल्यो गुण जाल्ल्यो थोड्यो स्त्री वयताची सांगात आसल्यो 7 देवसर ताव सुडका जोडलेली सुवार्थेच्या कामांत ती ताचे सांगात आसली कुर्सा मळी ती सांगात आसली उपरांत ताका समाधीन दवरल्या उपरांत ती सांगात आसली पळया न्ही हो जावन आसा मरी मगदलेन असो मोग जेजू ते देखून त्या फारीच्या वाक्य जेजू सांगलें ते पाटी वचून ती वळू आस ताणें कितें म्हळें तें जेजून तिणें दाखयल्या मोगाक आवस्वर 7 आनी 47 देखून हांव तुका सांगता जायती तिची पथकां ती तिका बोक्साल्यांत तिणें दाखयल्लो वर्तो मोगच जाका साक्ष कितें दाखयल्लो तिणें कोणाक बेश्टनी तुजो हांव मोग करता तुजो हांव मोग करता जेजू तुजो हांव मोग करता आतां आनी सदां तुज्या पांयां तळार रावतलो तुजे वाटेन हांव चलतलो तुजे संगी हांव गायतलो हांव फाटीं सरसोना तुज्या पांयां तळार रावतलो तुजे वाटेन हांव चलतलो तुजे संगी हांव गायतलो हांव फाटीं सरसो मरी मगदलेना बरी तूं आनी हांव आमी ताजो मोग करता वय तर ताज्या सांगात आमकां रावंक आसा ताज्या वाटेन आमकां चलोवंक आसा ताजी सेवा आमी करूंक आसा ताज्या सुवार्थेंत आमी भागीदार जावंक आसा भाव भयण त्या दाळांत आमी सांगीत वय जेजू हांव तुजो मोग करता म्हणून पेद्रूक 3 फावटी जेजून विचारलें वय मग तूं म्हजो मोग करताय गी तूं म्हजो मोग करताय गी कितलो म्हजो मोग करताय तूं कितलो म्हजो मोग करताय तूं तर ना जेजू कितें म्हणटा सर म्हज्या शेळयांक म्हणजे अर्थ कितें म्हणजे सुवार्थ परगट कर तांकां सर उतार दिवन सर आत्म्याची बुक तांची थांबय तांची भगय देखून आज भाव भयणी सोम्याची सेवा करची म्हळ्यार अर्थ वो देखून आतां फाटी वचून वास त्यो आनी जायत्यो स्त्रियो कितें करनासल्यो ही आपल्या दुडवा बदकान जेजूच्यो आनी ताच्या शिसांच्यो गरजो सुदारसिताली पळया भाव भयणी ते शिसां बरी तांकां देवाचे उतार दिवंक त्या दाळा अवकाश नासलो जुदेवांच्या काळात देखून तो वळोवल्यान तुमकां कांडिल्लें तें उतार पावलान तिमोथी कित्याक बरयल्लें जुदेवांच्या दस्तुरे प्रमाणे स्त्रियांक प्रमुख पात्र ना सबार रितीन तांणी पब्लिकली देखून तो जुदेवांचे तुमी पळयतात न्ही तांकां पब्लीक एपियरन्स दादल्या सांगता ना तांकां शिकोवन दिवंक सिनागोगांनी अवकाश ना देखून पावलो जुदेव देखून तिमोथीक ताणें सतराय दिल्ली पण हांगा जेजू सांगता पळया न्ही आपल्या दुडवा बदकान जेजूच्यो आनी ताच्या शिसांच्यो गरजो सुदारसिताली गरजो तिरसिताली न्ही सुदारसिताली खाली गरजो तिरसूंच्या खातीर न्ही सुदारसिताली तिगे सुदारसी म्हणटात म्हळ्यार आतां ते दनपारांच्या वान ते हे न्ही तुमी करतना तुमी तिरसितात की सुदारसितात समजायचे तिरसूंचे म्हळ्यार बुट्टी तिरस मागीर आयको मेळटा गुलामा बरी सुदारसूंचे म्हळ्यार वर्त्या मोगान पळोवचें आनी धांवचें आतां जेवण जालें थोडी जेवतात आनी सिदा येतात पूण थोडी येतात ती सुदारसितात जेवल्या उपरांत ती हांड्यो घासतात धुतात आनी पुराय ती आसली चेअरां फाटीं दवरतात ती टेबलां फाटीं सुदारसितात
गरजो पळोवन देखून 7th असलेल्यांनी गरजो पळोवन सुदारसीचे. भाव एकलोच आसा थंय भायर, ती गरज पळोवन हेरांनी सुदारसीचे. जावं आनी एकलो भाव थंय भायर सुदारसूंक आसलो, आज तो हांगा वयर आसा, गायनांत आसा, देखून थंय जागो खाली आसा, ती गरज पळोवन सुदारसीचे. कशें हांगा थोड्या फाटी हांगा तुमकां कळीत आसा शुक्रारचे शेनवारचे कोणाक हांगा वॉलंटरी काम आसता, जावं परत तांच्या पयसतावनी वयता तांकां वेळ जाता, बसां चुकतात, पूण येता पर्यंत दुसरीं सुदारसितात. पळय न्ही, सेवा म्हळ्यार ही सुदारसितात. एकलो ना म्हणून आनी एकलो ताजें काम न्ही. हांगा सकड स्त्रियो मेळोन जेजूच्यो आनी ताच्या शिसांच्यो गरजो सुदारसिताली. आतां जेजूच्या काळार तें जालां मात्र न्ही, आपोस्तलांच्या काळार जायतें जालां. आतां तुमकां जायते दाखले हांव काण दिता. आपोस्तलाच्या कृत्यांत 4:30 आनी 2 तावन ऐका. Acts chapter 4:32 तावन मुखार ऐका. पवात्याचो तो मेळ एक काळजाचो आनी एक मोनाचो जाल्लो. पूण वयर कितें बरयलां? सर्व वस्तू वांटून घेतात. वांटून घेतात. सुदारसूंचें म्हळ्यार तशें आसलें वांटून घेवचें न्ही. म्हाका मेळ्ळ्यार पुरो आनी एकल्याक मेळोवन दी, ना मेळोवन दी. ओ म्हाका 2 मेळ्ळे, तुका मेळोंक ना हांगी, तशें न्ही. म्हाका मेळोना जाल्यार व्हडणी बाबा तुका मेळोवन दी. कितें बरयलां वयर? सर्व वस्तू वांटून घेतात. सर्व वस्तू वांटून घेतात. आमी जेजूच्या मोगांत आसतना आमी वांटून घेता. आसलें कितें आसा आमी वांटून घेता न्ही, आपारसितो. आनी कशें वांटून घेतात ऐका. भावार्थ्यांचो तो मेळ एक काळजाचो. कोणी न्ही. आतां भावार्थ म्हळ्यार कितें? भावार्थ कोणाचेर? जेजूचेर भावार्थ आसल्ल्यांक मात्र हें साद. जेजूचेर तुका भावार्थ आसले, जेजूचो मोगय तुका आसूंक जाय. मोग नासतना भावार्थ आसना. हें तुका भावार्थ आसा तर मोग ना तर हाजे पयलीं सांगलां न्ही 1 Corinthians 13:13 भावार्थ बरोवसो आनी मोग ह्यो 3 श्रेश्ठ, पूण हांचे पैकी चड श्रेश्ठ कितें ऐका. अशें आसता भावार्थ बरोवसो आनी मोग ही 3 मात्र बाळटात, पूण हांचे मदें मोगच श्रेश्ठ. आतां भावार्थाचो मेळ म्हणटाना आमकां हांगा भावार्थी सांगाता मेळटा, भावार्थी, पूण हाजो भायलो गुर्त जावन आसा मोग, मोगाची सेवा. भावार्थाचो मेळ सांगाता मेळटलो एक काळजाचो आनी एक मोनाचो जाल्लो. मोग आसल्यार मात एका काळजाची आमी एका मोनाची जाता. आतां पोरच्या वय सोनवारा कशें म्हाका हांगा इल्लें तळामळा जावन वोंकोन गेलें. थंय पडटा थंय CC कॅमेरा ती एकली भयण थंय तिका कितें चक्कर आयली, ती पडून गेली, धांवली आमची सगळीं. आनी हांगा म्हजी स्थिती पळोवन थोडी हांगा धांवन आयली, थोडी चिंतू पडलें कितें जालें कोण ना. मागीर हांगा मिसाच्या बलिदान उबो जाल्लें पळोवन हांव सरको आसा हो सोमा आसा म्हणून धांवली. हांवें CC कॅमेरान पळयली, तक्षण धांवली. उशी हाडलें हांगा तें बेड भितर हाडलें. थोडी वचून तिका हाताक धरून गेली, थोड्यांनी उदक हाडलें. पळय न्ही भावार्थ्यांचो मेळ मेळ असो भाव मेळ कितें करतालो. तांचे मदें कोणच खंयची एक वस्त आपणाची म्हूण लेखिनातलो. आतां स्वार्थ आसता केदाळ आमकां. हें मुजे म्हाका म्हणटाना स्वार्थ, आमचें म्हणटाना हें कदेल आमचें वय मग हें हॉल आमचो, हो जागो आमचो वय मग तदा आमी सत्राय घेता घेना, मात्र न्ही सांबाळटा घेना. आमचें मुजे म्हणत जाल्यार तुमचें पर्स दुसऱ्यांचें जाता. सांगा तुमी मात सांबाळटात, दुसऱ्यांक सांबाळूंक दिता ते सांगा. तशेंच आमी आमचें म्हणून घट्ट धरल्या, मुजे म्हणून धरल्यार. हांगा बरें लागे तें भावार्थांचो मेळ एक काळजाचो एका काळजाचो आनी एक मोनाचो एका मोनाचो जातालो. तांचे मदें कोणच खंयची एक वस्त आपणाची म्हूण लेखिनातलो. देखून हें गरजेचें. सोम्याचो मोग आसा जाल्यार सोमी तुजो म्हजो, सोमी आमचो. देखून सोम्याच्या सेवेंत कितें सकट आसा तें सगळें आमचें. आपणाचें म्हूण तो लेखिनातलो. कित्याक सर वस्तू ती एकामेका वांटून घेतली. म्हळ्यार न्ही सुरू सोम्याच्या एकवटांत आयल्या तक्षण हे शेगून आमचे ते दिसाचे सर वस्तू ती एकामेका वांटून घेतली. दमदूत व्हड समातेन जेजू क्रिस्ताच्या जिवंतपणाक साक्ष दिवन आसले. ते तांचें काम करन आसात, जेजूक प्रगट करनंत आसात.
हांगा भावार्थी सगळे एकामेकाच्या गरजांत पावूनच आसात वांटूनच आसात आनी लोक तांकां वर्त्यामानान लेखतलो तांचे मदें गरजेवंत म्हणलो कोणीय नातलो. पळया न्ही गी आतां ते पंजाबांत खटीन पावस येवन आवरायला जाणा ते तुमी सगळें पंजाब बुडलां. कितले जिल्ले आसले पुरे जिल्ले उदकांत बुडल्यात. आनी हांव पळयतां तो भाव अंकूर आनी ताचे सकड हळ्ळे हळ्ळ्यांनी घरांनी वचून आपल्या खांद्यार तांकां जाय जाली वरवीं ते वांटून आसात घरांनी वचून. कितें जाल्लें जेजूच्या काळार ह्या सिसांच्या काळार भावार्थ्यांचो मेळ आतां आसा वयत जाल्यार खरो भावार्थ जेजू तें आसा जाल्यार जेजू एकवटांत आमी आसा जाल्यार हें साद्य भाव ना जाल्यार साद्य ना. धर्म म्हणून आतां फिरगेचीं जायतीं कुटुंबां आसात वय मू जायतीं दुबळीं कुटुंबां आसा वय मू आनी जायतीं ग्रेस्तांय आसात वय मू वय की न्ही. त्या दुबळ्या कुटुंबांक कशें जाय तशें तांचो दिसपडटो ग्रास दिवंक कश्ट गी सगळ्यांनी. ते विन्सेंट दे पावल सोसायटी आसा पोर एकली म्हाका मेळ्ळी म्हणाल आमी दोगांत आसा फादर ती भद्रावती तो आयिल्ली भयण काली दुबल्यांच्या घराक आमी भेट दिता तांकां कितें गरज आसा तें वचून कोणाय तावन इसान आमी दिवंक कुशी व्हरता. पण भावार्थाचो मेळ आसा जाल्यार तुमी हांगा पळयलां खंयच्या एका भावाची गरज भयणीची गरज एक उलो दिला पुरो मागण्यांत. आतां सकाळीं एकली भयण आयली म्हणाली तिजी इश्टीन थंयसर हांवें सांगलें 2 हप्त्यात हांव तेजें नांव हांवें घालां तिणें सांगनासतना तिजें नांव हांवें मेनवणीच्या मागण्यांत बरोवन घालां. आनी सगळीं तिजे पासत मागता सोमार मंगळार बुधवार ब्रेस्तार सदांय मागता. हो भावार्थ्या मदें एकवट आसल्या मात आमकां सगळ्यांचो कितें आसा हुस्को आसता. ताणेंय बरें जायचें तिणेंय बरें जायचें ताणेंय बरें जावन जेजूक साक्ष दिवचें न्ही आमकां. आतां प्रेमान बरें जावन येवन कोणाक साक्ष दिवचें जेजूक साक्ष दिवची. कशें आदल्या हप्त्यांत लेनी बायक हांगा आयली न्ही गे जेच्या पांयां तळ मागून आसलें पूण तिका फावो जालें येवंक. अरे का शुक्रार शेनवारा फावो जायना जाल्यार मागण्या सफळ जावन तिका आदल्या हप्त्यांत येवंक फावो जालें वय मू. आयिल्ल्या उपरांत तिची सेवा कशी केली पळयल्या तुमी हांगा आशिल्ल्यांनी ती सांगता बसून मागीर जेवणा वेळार हांवें खुद्द बसून ती पळयतना तिका तोंडाक लायतली. तेका भाव भयणीन ही सेवा मुखारसून व्हरीजे ही मोगाची सेवा. आनी उडोली सांगलें न्ही गी मातेवस वंजेला वसवत 10 आनी 40 तावन ऐका 40 आनी 2 पर्यंत ही सेवा करता तर आमी सोम्याची सेवा करता म्हणटा न्ही जेजू ऐका मॅथ्यू चॅप्टर 10 वर्स 40 तावन तुमकां स्वागत दिता तो म्हाका स्वागत दिता आनी म्हाका स्वागत दिता तो म्हाका धाडलेल्याक तो स्वागत दिता प्रवाद्याक एका प्रवाद्याक तो प्रवादी देखून स्वागत दिता ताका तो प्रवादी म्हणून तूं स्वागत दिताय जाल्यार प्रवाद्याचो प्रतिफळ मेळटलो. प्रवाद्याक आशीर्वाद दिवंक देवान अधिकार दिला की ना तो आशीर्वाद तुका मेळटलो. आनी नितीवंतांक तो नितीवंत देखून स्वागत दिता ताका नितीवंताचो प्रतिफळ लाभतलो. सकाळी ही बहीण आलीस येता काल तुमी मारयाक व्हडलें बेसांव दिलो म्हाकाय व्हडलें बेसांव दिया म्हणाली. काल हांगा ती पळय नितळ करतना ते मारया ती जाण आसली बहीण सांगलें बेसांव दिया फादर व्हडलें बेसांव तुका म्हळें. हे मारयान वचून आमच्या भयणीक आलिसा सांगलें आली म्हाका घेता तुमी धाकटें बेसांव दितात म्हाकाय व्हडलें बेसांव दिया जाय तुकाय व्हडलें बेसांव म्हळें. देखून आनी सकयल येवन भोवशें म्हाका व्हडलें बेसांव दिया म्हणटात की म्हणून बेसांव कोणाचें व्हडल्या सरपोतेदरा वर्त्या परमोन्नत देवाचें. देखून प्रवाद्याक तुमी स्वागत करतात तर प्रवाद्याचो प्रतिफळ तुमकां मेळटलो. आनी नितीवंताक तो नितीवंत देखून स्वागत दिता ताका नितीवंताचो प्रतिफळ लाभतलो. आनी जो कोण म्हज्या आतिलानान ते ऐकल्याक आतां ऐका म्हज्या एकवटांत असल्या म्हज्या मोगांत असलेल्या म्हाका वळखल्या भावार्थ्याक तो म्हजो पाटलावदार देखून एक कोप शेळें उदक लेगून दिता. म्हाका सांगला म्हजो पाटलावदार देखून जसो कोणी पाटलावदार आसा त्या पाटलावदार एक कोप शेळें उदक दिता तरी सतस्य हांव तुमकां सांगता ताचो प्रतिफळ ताका सुखाचो ना. वळ्या न्ही भाव भयणी दिवंक शिका न्ही घेवंक. देर इज मोर जॉय इन गिवींग देन रिसिवींग. हांवें जायते फावटी सांगलां
दिवच्यान चड संतोश आसा वय मग तुमकां थोड्यांक घेवच्यात किंवा धडो दिता कोण ना न्हीद जाय की दिवच्यात चड संतोश आसा वय मग दिल्ले ताज्या उपकारा पडले दिल्ले ताज्या गरजेक पडले ते पळयतना तुजो संतोष परत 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 उडासा घेता घेतिल्ल्या वेळार काली ते काली जाता मुसर मागीर दिल्ल्या की दिल्लासो उडा आसता देखून आमी जायते फावटी विसराता आनी मुखार वाचताय तांचे मदें गरजेवंत म्हणलो कोणी नासलो Acts chapter 4 verse 34 तांचे मदें गरजेवंत म्हणलो कोणी नासलो भुंयबाट आनी घरदार आसलेली आपणाची पोरां विकून मेळ्ळलो दुडू हाण दमदुताच्या पांयासरशीं दवरतली. आतां तुमकां हें सांगचें न्ही की तुमचे घरदार विका भांगार विका आनी पोरां विका आनी पोरां आंगान दवरा गरज ना. तुका सडीत मापान आसा तुजे कडेन तुजे सर खासगी गरजो कुटुंबाच्यो गरजो तिरच्यो आनीकय सडीत मापान आसा. ते पहाड जावचे पडटा जायते फावटी आमी रांदता पहाड करून उडयता. तुमी जाणात गल्फांत वय मू तांच्या पेस्तां परबी रांदतात अशें कितले विबाड आमच्या भारतांत ती कितलें तें दूद खंय फातराक वतात वय मू कितले दुबळे बुकेन वळवळटात आनी काले तुपी वतात आनी काले बोंड्या उदकी वता वय मू कितले पिडेस्त कितले हे आसात. पूण तुका आनी म्हाका आमकां भावार्थ्यांक हें समजायचें आमच्या आमकां जाय तितलें आसा आनी हेरांच्या गरजांत सांपोवना सांगून हांवें करून घरां बरयल्ल्या पत्रांत सांगलां ताणें तुमकां तुमच्या गरजेक पावता तितलें आसूं आनी हेरांच्या गरजांक दिवंक देव तुमकां फावो करतलो म्हणून. तुमी केदाळे दिल्यार मात्र आमकां आनी कितें देव दिता भाव भयणीनो. हांवें सांगलां न्ही तुमकां दाखलो दिला बांयतलें उदक काडलां तितलें भरता वय मू काडी नाल्यार तें कशें उरता तशें कोदळ उरता वय मू कितलें आमी काडटा जर वाळटा वतना तें नितळ जाता वय मगे पळ्यांनी. तशेंच आमचे कडेन आसलें आमी दिता तर नवें जाता वयगीर आतां वरी वित्त म्हणजे आतां रास पडलां तें आमी दिल्ल्या वरी आतां नवें आयलें परनें येता की आमकां नवें येता. फोर 4 दीस हांव काल आयकल्लें मात उदय किचनांत भारी एक काल मेळ आसलें खंय ಹಳೆ ಸಾಮಾನು ಕಾಲೆ ತಕ್ಕೊಂಡು ಬನ್ನಿ ಹೊಸತನ್ನು ಎತ್ಕೊಂಡು ಹೋಗಿ म्हणून ऐकले तुम्ही पोरणे असल्यार कितें तुमची कायल गी आनी गी तावा गी आनी कितें गी असल्यार पोरणे पोरय एल्युमिनियमाची तोपलीं जाल्यार हाडा आनी बदलेक नवीं व्हरा म्हणून वय मू तें बरें समजता कितलीं जाणांक धांवल्यात तुमी नवें मेळटा म्हणून. हांगा तशेंच आमी पोरणे दिवचें न्ही आमी दिल्ल्या वरी आमकां आनीक चड लागता. देखून तांणी कितें केलें मेळिल्लो दुडू हाडून दमदुताच्या पांयासरशीं दवरतलीं आनी दमदूत हर एकल्याक ताचे गरजे ते कितो वांटता. हर एकल्याक ताचे गरजे प्रमाणे न्ही सगळ्यांक म्हळ्यार वांटतलीं गरजे प्रमाणे वांटतलीं. हांगाय जायत्यांच्या गरजा प्रमाणे जावं पुरो आमी उक्त्यान हांगा एनावंस करिना जायत्यांच्या गरजा प्रमाणे हांगा दिवनूच आसा आनी कितें दिवी येता तुमी दिलां. आतां फाटीं वचो थंय निवानी 3री ओळ कितें म्हणटा आयच्या शुभ वर्तमानांत ही आपल्या दुडवा बदकान जेजूच्यो आनी ताच्या शिसांच्यो गरजो सुदारस. आतां हे मिसांव म्हणटात 31 वर्सांत हांव हे मिसांव चलता आतां 32वें वर्स भाव भयणीनो हे मिसांव कशें चलता चिंतात तुमी. सक्कट सोम्याच्या सेवेन तुमी आसल्या बरी नात तुमी केल्ल्या बरी हांगा येवन तांकां सेवा करूंक जायना. ती आसत परगांवांत विदेशांत परदेशांत पूण सोम्याच्या मोगान भरलेलीं भावार्थी जायत लोक सोम्याच्या एकवटांत असले मोगान भरलेलीं ह्या कामाक दुडवाचो आदार दिवनूच आसा. त्या वरी आमची सगळीं कामां विसरत नासतना पळयांनी कोणा कडेन आमी हात आमकां केदाळे आमचे मुखार हाडिनासतना कोणा कडेन भीक मागनासतना हीं कामां चलतात. कित्याक दुडवा बदकान हांगा येवन तांकां तुमचे बरी जावं परत तांकां तांचो वावर आसा तांचें काम आसा पूण देवाचो दांतलो एकवटो म्हणलो देवाच्या बऱ्या कामाक तांकां खंयसर देवाची वळख जाल्या खंयसर तांकां भावार्थाचें देणें लाभलां खंयसर तांकां वो समर्थींत म्हळ्यार ह्या भावार्थाच्या एकवटान तांकां येवंक फावो जालां थंय येवन दितात. ते दाळे जाल्ले आतां हें जाता देखून ही सेवा मुखार ना जाल्यार आमकां अशें बसूंक आसता तेंगे सांगा असल्या शांत वातावरणांत असल्या परिसरांत अशी आमकां देवाचें उतर आयकूंक हांगाची सिस्टम जावं दी हांगाचें आमकां आत्मीक कान जावं दी आमचें कुडीचें कान जावं दी आमकां आसले पुरो सवलत हांगा मेळटा आसले हाज्या फाटल्यान त्याग आसा की ना. देखून हांव सुखान आसतना आमच्या दानी बसत मागता
सुखान आसता एक दीस एक दीस एक 2 पटी पण उडास काडून मागता तांच्या उदारपणा वरवीं तांच्या दाना वरवीं आमचो दिसपडटो ग्रास पावस जाता मात न्ही आमची सेवा हांगाचें सगळें काम म्हणटा मिसामी हें मुखारसून वता आनी आपोस्तांच्या कालार तेंच जालां आतां आमी पळयतले आमी वाचता धर्मदूताच्या कृत्यांत अवस्वर 16 वळ 13 एका धर्मदूताची कृत्य अवस्वर 16 वळ 13 15 पर्यंत शहरा भायर न्हंयचे तडीर एक मागण्याची सुवात आसतली म्हूण चिंतून साबत दिसा आमी थंय गेल्या थंय आमी बसल्या आनी जमत एक आयलेल्या स्त्रिया लागीं उलोवंक लागल्या पळय ते बसतना जमत एका आयिल्ले स्त्रिया पयले पटी गेल्यात ते जमत एका आयिल्ल्या स्त्रिया लागीं आमी उलोवंक लागल्या तांचे मदें लिडिया नांवाची एक देवभक्तीण तियातीरा शहराची पितांबर लुगटांचो व्यापार करपी ग्रेस्त ती पूण मागण्याक आयल्या आमची शिकोवण आयकतली पावलाचे शिकोवणेक तिणें गमन दिसरकें सोम्यान तिचे अंतस्करण उगडले पळय आनी सोम्यान तिचे अंतस्करण उगडले पावलाचे शिकोवणेक तिणें गमन दिसरके सोम्यान तिचे अंतस्करण उगडले मागीर कितें जाता पळय तिणें आनी तिच्या घराण्यान पवित्र स्नान घेतल्या उपरांत आमचे लागीं उपकार मागोवन ती म्हणाली आतां पवित्र स्नान घेतल्या उपरांत ती तांच्या एकवटांत आयली बेगीन आतां पवित्र स्नान म्हळ्यार कितें खाली उदकाचें स्नान सोम्याचें एकवटांत दिवचें सोम्या आमकां कोण एकवटायता पवित्र आत्मा एकवटायता मग ते पवित्र आत्म्या वरवीं तें पवित्र स्नान तिणें घेतल्या उपरांत ती म्हणाली हांव खरेपणी सोम्याक सत मानता म्हूण तुमी मानून घेतला जाल्यार येया ती शिकोवण आयकून खरेंच हांव सोम्याक सत मानता म्हणून तुमी मानून घेता जाल्यार तुमी येया आनी म्हज्या घरा रावा उदारपण पळय तुजें घर भावार्थ्याक केदाळय तुजें घराचें दार उक्तें बाबा ये भयणी ये सांगाता म्हणून मागया मागण्या जाल्या उपरांत कितें आसा सांगाता म्हणून जेवया सुरविले भावार्थी तशें सांगाता मेळटालें आज येता म्हणून मारता बरी भितर बसून ढाणा करचें मरये बरी खाली थोड्यान मागचें न्ही आसलें कितें आसा कोणी आयले आनी तिणें स्वागत केलो कसो स्वागत केलो अशें आमी तांगे रावजय म्हूण तिणें बोळ केलें रावजय म्हूण तिणें बोळ केलें सगळ्यांनी बोळ केलें की सोम्याक वळख काडल्या उपरांत पवित्र स्नान घेतलेल्या उपरांत भावार्थ आपणायल्या उपरांत तिणें शिसांक आपल्या घरा स्वागत केलो रोमा घरां पयल्या पत्रांत अवस्वर 16 रोमन्स चॅप्टर 16 वर्स 1 to 5 ऐका रोमन्स चॅप्टर 16 वर्स 1 to 5 केंक्रेचे पवित्र सभेन सेवा करन आसलेले आमचे भयणीक फेबेक हांव तुमच्या आदीन ओपून दिता कितें बरयलां केंक्रेचे पवित्र सभेन सेवा करन आसलेले केंक्रे म्हणल्या गांवांत थंय पवित्र सभा म्हळ्यार जेजूक वळख काडली सोम्या पवित्र जाल्ली थंय एकली भयण आशिल्ली सेवा करनाशिल्ली तिजें नांव फेबेक फेबियान म्हणटात न्ही फेबेक हांव तुमच्या आदीन ओपून दिता भक्तांनी करूंक फावो तशें तुमी तिका सोम्याच्या नांवान घेया तिका तुमी सोम्याच्या नांवान घेया आनी तिच्या गरजांत पावा कित्याक ऐका आनी तिका गरजेची कुमोक दिया तुमच्या कितें तिका गरजेची कुमोक दिया साबार जाणांक आनी म्हाकाय ती आमच्या गरजांनी पावल्या पयलें ती गरजांनी पावल्या पयलें ती हांवें पावला की आनी साबारांक ती तांच्या गरजांनी पावल्या आतां ती कितें आसा तिका हेरांची गरज आसा देखून कोणी भावार्थी आसात ती बरी आसतना तांणी जायतो वावर केला आतां ती उतार प्रायर आसात ह्या पिड्यांत आसात त्या दळा तांचे कडेन खायन आदार ना कोणें आदार दी जाय हेर भावार्थ्यांनी आदार दी जाय देखून पावल तशें उलो करता आनी उपरांत कितें म्हणटा तो मुखार जेजू क्रिस्त थंय म्हजे 6 वावरडी जावन जियेल्ल्या प्रिस्का आनी आक्विलाक म्हजो नामान दिया ही प्रिस्का आनी आक्विला कितें कोण जावन आसात मुखार ऐका म्हजो जीव वाटोवचे खातीर आपलो जीव रिस्केर घालूंक ती पाटी सरली ताजो जीव वाचोवच्या खातीर प्रिस्का आनी आक्विलान तांचो तो जीव रिस्केर घाला म्हणटा सुवार्थेच्या कामांत पळय स्त्रियांनी कितलो पात्र घेतला ताच्या काळार जाल्यार तांकां वयर येवंक सोडूना पावला ना वयर येवंक सोडूना वडो लायक केलें तुमी सकलात रावा
माऊंट रावा हां शिकवून दिता ना जाल्यार उलोवन परतून वाचून काड तिमोथी पयलें पत्रा पासून 2 वळी 11 आनी 12 1 Timothy chapter 2 verse 11-12 शिकोवन दिता आसतना एक स्त्रीयेन जाप काडी नासतना मौन रावची अळे जाप काडून जो काही मौन रावाचे काही आणि पुर्त्या विधेयपणान चलचे पुर्त्या विधेयपणान चलाचे म्हणटा खंयचेय स्त्रियेन शिक्षक आता हांवें सांगू ना पावल तिमोथी सांगता खंयचेय स्त्रियेन खंयच्या स्त्रियेन शिक्षकी जावंक वादांतल्या वयर अधिकार चलोवंक हांव परवानगी दिना आदल्या परच्या हप्त्यान तुमी सांगला आयकला न्ही थोच्या वर न्ही एकलो शिस आपल्या गुरू बरी जावं सकता गुरू आनी व्हरतो देखून तो शिक्षकी जाल्ल्या उपरांत हेरांचे अधिकार चलयता जाल्यार तो तुजो गर्व तुका चड काळ शिक्षकी जावन रावंक दिना देखून तांकां शिक्षकी जावचे न्ही दादल्या वयर अधिकार चलोवंक सोय न्ही म्हणटा त्या खातीर एक सत्र आहे ती मौन रावो देखून पूण हांगा कितें म्हणटा अक्विला आनी प्रिस्का विशयांत थंयचोच जीव ताणें रिस्केर घाला कित्याक म्हजो जीव वाटावचे खातीर म्हजो जीव वाटावचे खातीर आपलो जीव रिस्केर घालूंक ती पाटी सरली ना देखून हांव मात्र न्ही सुदैव न्ही आसलेल्यांचो सर्व सबाई तांचो उपकार बावडटात पळय कसो उपकार बावडटा पळय एका काळार तो गरजेंत आसतना ताज्या गरजान पावल्या प्रिस्कासो या अक्विलासो मात्र न्ही परतून उडास काडटा तो मागीर पाटी ह्या आवस्वेराक तिमोथी बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांत आवस्व 4 आनी ओळ 2 Timothy chapter 4 verse 19 दिसता पळय प्रिस्काक अक्विलाक आनी ओनेसिफोराच्या घरच्यांक म्हजे सलाम दी पळय आनी कितें जाळे उडास काडटा तांच्या बऱ्यापण आसो तांच्या बऱ्या करण्या आसो देखून आमच्या ह्या दैवीक सेवेंत ह्या दैवीक मिसांत कितल्या जाणांनी आमकां सांगात दिला आदार दिला भाव भयणीनो विसरा नाकात ती आयल्या आमी म्हळ्यार पयलें ताका आमी हितचिंतक म्हणटा ह्या दानी म्हणटा बेनेफॅक्टर्स म्हणटा नाजाल्यार कितें सबार रितीन पयलींच्या हातूंत रितीन मंदिरांत आसले बेनेफॅक्टर्स आसले मागीर कालें डोनर्स म्हण आसले दानी आनी हितचिंतक म्हण आसले वेल विशर्स तशें ह्या सेवेंत तांचो कितें म्हणटा त्याग नातलो तरी सेवा मुखार सुन वचना पूण तांचो त्याग पळोवन आमचो त्याग कितलो म्हणल्यार आमकां विचारी सबार पुटी हांवें विचारला हांगा कितले पुटी आमी येयला पुरा हांगाचे सवलत्यो पुरा कितें ताजो फायदो आमी जोडला पूण म्हजे हातान कितें आतां दुडवा रुपार जावं पुरो ती दुडवा बदकान जेजूच्यो आनी शेसांच्यो गरजो तीर्चताली आतां सबारांक दुडू दिवंक ना वय मू आतां तुमच्या फिरगजांनी दुडू दिवंक जायनातल्यांनी कितें करूंक आसा सांगा सेवा खंयच्या रितीर सत्री न्ही सत्री खाण घेवन घरा बसचें न्ही सर्ती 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 सत्री घेवन येवची न्ही बरें करता तुमकां सर्ती म्हळ्यार कितें म्हणून वय मू बदलाक म्हजे वरी कांय करूंक जायना हांव एक दीस येवन कितें काम करूंक आसा काम करता वय मू देखून दुडवा बदकानच आमी सेवा करीचे म्हणना जायना तें आतां हांगा पाटी अवस्वर 16 आनी ओळ सोवास थंय आनी एकली बहीण तिजे विशयान तो उल्लेख करता एका तुमचे खातीर विशेष वावंट काडलेले मोरयेक म्हजो नमान ती मोरी कोण म्हणून हांव नेना पूण तुमचे खातीर म्हळ्यार ताचे सांगता वावर करतल्या हेर शिसां खातीर विशेष कश्ट काडलेले मोरयेक म्हजो नमान जावं पुरो बरें करून रांदून वाडला ह्या ती वाटेर वेता येताना खंय तांकां आसरो नासलो आतां आमी गोंयांत जायतीं वर्सां 12 वर्सां आमी थंय रिती दिवन आसले 12 वर्सां आनी तुमी जाणात गी आमकां थंय रावंक येनासलो आसरो नासलो आमकां थंय रिती रेखे जाल्या भयणीन मागीर खंयसर आसरो मेळना तिच्या घरा आमकां आसरो दिला जायतीं वर्सां सिबिलिया म्हणल्या भयणीन जावं पळय तिच्या घरांत येनातले पूण आमी थंय पार्लरांत आमी हय थंय धर्नीरत पांदरी घालून आमी आड पडटले आमी जालें व्हडली एक बाथरूम आसलें त्या बाथरुमांत आमी सुदारसितलें एक बाथरूम टॉयलेटान पूण जायतीं वर्सां ती पिडेस्त जाल्यार आनी भुरगीं शिकोवन आसा जाल्यार आमचे खातीर रांदतलीं आमकां तांच्या घरा आसरो दितलीं जायतीं जाणां येतालीं व्हड ग्रेस मनशां येतालीं पूण ही सादी बोळी जिच्या मोगान भरलेली जायतीं वर्सां आमकां
थोडे फावटी आमी स्टुडियोंत भायर तो आमचो रफे टीव्हीचो आसलो तो स्टुडियो भितर बंद आसताले आनी भायर खाली वॅरांडार आमी मांद्रो घालून न्हिदिल्ले आसा जायतीं वर्सां ताजे बरोबर आमची परिस्थिती पळोवन तिणें म्हळ्यार आमकां आसरो दिलो ताजे पयलें ते आनी एकलो MLA आसलो जाकनिबान ताज्या घरा आमकां रावंक ताणें एक म्हणजे थंय रितीर जाता ना ताज्या घरा ताणें अवकाश करून दिलो मागीर ताकाय विरोध आयलो बिस्पातावन ह्या जकातावन मागीर थंय आसरो दिवंक ताकाय अडकळ जाली देखून आज भाव भयणीनो सबार रितीनी आतां तेंच घडटा जावं पळय वेल एस्टाब्लीश आतां सकड आमकां जाय जाल्यार तुमकां आसरो आसा आमकां आसरो सगळ्यांक आसरो आसा पूण अशें नातिल्लें सबार वर्सां जायतीं वर्सां ह्या वावरांत अशें नातिल्लें कम्फर्ट्स नातिल्ले सांग पावला बरीच आमकां जायत्यांनी आसरो दिला जावं पळय आतां आमी एका जाग्यार सुरक्षीत आसा पूण जायत्यांचो वावर आसा त्याग आसा तातूंत ऐका रोमाकारांतलें पत्र हांव 16 आनी 13 Romans 16:13 सोम्याचे सेवेन नावाडीक वावराडी म्हणटात त्या रुफासाक आनी म्हाका आपल्या सुपुता बरी चलयल्ले ताचे आवय रुफास नावाडीक सोम्याच्या वावरांत ताजो सांगाती आनी रुफासाच्या आवयन पावला कशें पळयल्लें म्हाका आपल्या सुपुता बरी चलयल्ले आपल्या सुपुता बरी चलयला गे आज कितलें जाणा हांगा आपल्या सुपुता बरी सेवकांक पयलींच्या काळार आसली न्ही भाव भयणीं जायतीं आवय बापाय आमच्याच मुल्कींत हांव जाणा ती डॉक्टर सुरेशाची आवय कोणी याजाक आयल्यार तिजो तो पूत म्हणल्यार बरी तिजो पुतो तिच्या भुरग्यांक ती थोड्यांची आशा आसता न्ही गे म्हज्या पुतान एक याजाक जायचे म्हण ती जायनातल्या वेळार खंयच्या याजाकाक ती हें कितें करतात वय दत्ता म्हणटात न्ही दत्तपुत्र एकल्याक न्ही तिका ह्या जाकांक आपण जेवण करून रांदून वाडचें म्हळ्यार भारी संतोश कहें तो म्हणटालो ती ना आतां अंतरल्या म्हळ्यार केदाळ्या न्ही म्हळ्यार तो अवकाश मेळटाना आतां तुमी तशें करीत म्हणून सांगाना म्हणजे एका सेवाकांतय सोम्याच्या खऱ्या सेवाकांतय पळया न्ही गे भावार्थ्यांक आसचो तो मोग हांगा जायते आसात जायते धाकले आसात भाव भयणीन या आमी वाचता दमनुताचे कृत्यांवचो 12 आनी 12 दमनुताचे कृत्यांवचो 12 आनी 12 Acts chapter 12 verse 12 आपूण खंय आसा म्हूण ताका समजतच तो मरयेगेर म्हणजे मार्क म्हूण सडीत नांव आसलेल्या जुआंवचे आवयगेर गेलो पळया पेद्रू की पळया पेद्रू जैलांत न्हू कसो ताका देवदूत ताका भायर काडटा बाय मू भायर काडल्या उपरांत तो खंय वेता 11व्या वळीन तावन वाचता तेदा सैराणार आयिल्ल्या वेळार ताका कोणाचो उगडास येता पळया तितल्या भितर पेद्रू सैराणार आयलो ताणें म्हणलें आतां हांव खंडीत जाणा देवान आपल्या दुताक धाडलो आनी म्हाका हेरोदीच्या हातांतलो आनी जुदेव लोकान म्हाका करी जय म्हूण येवजिल्ल्या त्या सर्वांतलो ताणें म्हाका सोडयलो आपूण खंय आसा आनी सैराणाक आयिल्लो उपरांत आपूण खंय आसा म्हणून जैलांतलो भायर आयला उपरांत खंय वसाचें म्हणून पण सैराणाक आयिल्ल्या वेळार ताच्या मतीक कितें येता कोणाक खंय वसाचें म्हणून तो मरयेगेर म्हणजे मार्क म्हूण सडीत नांव आसलेल्या जुआंवचे आवयगेर गेलो तो मार्क कोण पेद्रूचो सांगाती कशें पावलाक तिमोथी आसलो तशें पेद्रूक कोण सांगात दिवन आसलो मार्क आसलो कशें पळया न्ही गे भाव भयणी जायत्यांनी ह्या सेवेंत सुवार्थेच्या कामांत जायत्या स्त्रियांनी सांगात दिला आदार दिला देखून असो तांणी जेजूचो पाटलाव केला जावं परत तांणी सुवार्ता परगट करूंक ना अशें सांग बरें पण परगट करतेला शिसांक तांणी आदार दिला सांगात दिला आनी हें कोणाक साध्य हेच्या पयल्या वाचपान तुमकां आयकूंक मेळटलें तिमोथी बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत अवस्वर 6 वळी 1 ते 12 हें असलो त्याग असलो सॅक्रिफीस करून कोणाक साध्य सगळ्यांक साध्य ना कोणाक साध्य पळया गुलामपणाच्या जुआ काल जियेतले मनीस आपल्या धनयाक सर्व मान मर्याद फावो म्हूण लेखूं तशें केल्यार देवाच्या नांवाक आनी क्रिस्तांव शिकवणेक त्या मर्याद हाडचे नात पळया न्ही गे जावं परत तुका आसा काम गुलामाचें काम पूण हांगा तिमोथीक बरोवन तो कितें सांगता पावल
तुझ्या धन्याक कशी सेवा करीची तुवें गुलामपणाच्या जुवाकालची येतले मनीस आपल्या धन्याक सर मान मर्याद फावो म्हूण लेखू तशें केल्यार देवाच्या नावाक आनी क्रिस्तांव शिकवणेक त्या मर्याद हाडचे नान. म्हणजे आतां तूं भावार्थी पूण तुजें काम जावं पळय एका साखराचें सेवे कितें म्हणटात सेवकाचें काम वय मू जाल्यार तुवें कशें करीचें तें काम मान मर्याद दिवन करीचें म्हणून. आतां ह्या दिसांनी तुमकां आतां तें जावं पुरो जायत्यांक तो विडियो आयला आनी सगळ्यांक कळीत केला आतां जाती जनगणती सुरू जावंक आसा वय मू वय की न्ही. आनी तातूंत तुमी कितें म्हणून तुमी बरयचे क्रिस्तांव म्हणून बरयचे म्हळ्यार क्रिश्चन म्हणून वय मू वय की न्ही. म्हळ्यार अर्थ नाजाल्यार सरकारान सुमार हें दिल्यात जाती दिल्यात ही जाती ती जात म्हळ्यार क्रिस्तांवांक खंयच्या जातींत हांव तूं क्रिस्तांव जाल्लो म्हणून बरय म्हणून जाला वय मू. तशें बरयतना कितें म्हणून लेखता आमी त्या त्या जातीचो. आतां म्हणचे न्ही आतां पयलीं आमच्या पुर्वजांक कितें आसलें मतींत क्रिस्तांव मदें कातोलिका मदें आसलें तो काले सारड्यांचो तो बामणांचो वो काले गाडयेकार आनी काले मुस्त आसलें न्ही सारोडी आनी कितें गावडी आनी कितें. पूण न्ही जाय की पवित्र पुस्तकांत खंय म्हणी आसा गी हें पळय पळय न्ही पयलें सैरीक सोदतना न्ही हें पळय पळय बरें सोदताले पयलें बामणाच्या चित्त सैरी जाय आसली आनी काय सारोड्यांक चित्त म्हणून. पूण आतां कशें येयलां पळय देवाचें उतार आयकल्या उपरांत सारकें समजलां आतां आमी कोण आमी भुरगीं देवाची आमी भुरगीं जेजूची आमी भुरगीं देवाची आमी भुरगीं जेजूची देवान आमकां रचला आमी ताच्या सारक्याची जेजून आमकां पोसला आमी ताका मोगाची आमी देवान आमकां रचला आमी ताच्या सारक्याची जेजून आमकां पोसला आमी ताच्या मोगाची आमी भुरगीं देवाची आमी भुरगीं जे देवान रचतना मनशां रचतना खंयची जात रचल्याक सांगा खंय सरी आसा ही जात मनशांनी केली धर्म मनशांनी केली भास मनशांनी केली हे कितें म्हणटात पंगड विंगड परत सभा संस्थे कोणे केल्ले देखून सत जाणा जाल्या प्रांतले आमी भायर येयचे देखून तुका जाळाता न्हू सांगता वन इन क्रायस्ट आमी क्रिस्त आतां एक देखून तो आतां ह्या समीक्षेंत सगळ्यांक दाखोवन दिला आमी कितें बरयचे क्रिस्तांव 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 आनी क्रिस्तांव जाल्ल्यांक मात्र खंयचें काम आसूं न्ही काम विंगड आतां आमी जायते पटें केलां देनी साबार वय मू कामाय विवेताराची आसात पूण एका सोम्याची आमी म्हूण देवाचे उतार सांगता. देखून हांगाय पळयतात आतां थंय सेवा करतले आमचे वरनी ल्हान हांगा सेवा करतले उंच न्ही खंडीत न्ही तसलो मनोभाव आसा जाल्यार काडा. ते रांदतले आमच्या वरनी चड कश्ट जाता चड तांचो वावर तांकां आमी मानान लेखीचे कित्याक उज्या कडेन बसून तो धुवर खावन वय मू आमी वचून बरें जेवता आनी येता आसोवन ते बरें करून घाम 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 केन्ना म्हणटात गळोवन कितें दिसता देखून हांगा गुलामानी सयत तांच्या मतीन तशें दवरचें न्ही दुनियाची कशी सेवा करीचे गुलामा भशेन आपले धनी बावार्थ्या भितरले जाल्यार ते आपले भाव म्हणल्यानी बान गुलामानी तांची बेपरवा करची न्ही. गुलामानी आपल्या धन्याक भाव म्हणले की धन्यानी गुलामाक आपले भाव म्हणले की धन्यानी जावं तांचे काम विंगड ते भावार्थी जाल्यार भावार्थ्या समेळ एका मनाचो वडो सांगले मू ती वळ वाचून काड भावार्थ्याचो मोळ एका मोण आसो आनी एका काळज आसो. आतां थंय सांगलां की उंच जातीचे विंगड कील जातीचे विंगड म्हळां की भावार्थी जाल्ल्या उपरांत आमी एका मोणाचे आनी एका काळजाचे देखून हांगा धन्याकी भाव म्हणले किजे आनी धन्यानी साकराक भाव म्हणले किजे पगार उत्तीम सेवाक ताणी जायजे उत्तीम सेवाक जायजे. आतां हें सामकांच आमी सोम्या मुखार दवरया. आतां आमी सोम्याच्या एकवटांत आसल्यार आमी सोम्याक समास आमगे कोण आमी उलय उलय सोम्या तो आयकात आसा कोर तुजो उलय उलय सोम्या तो आयकात आसा कोर वय आमी सोम्याक वळख काडल्या उपरांत आमी ताचे कुडीचे सांदे तो मस्तक
तो वर्तो, तो श्रेष्ठ, तो संपूर्ण, तो सर्वस्व. तशें म्हणटा तो आमकां कीळ म्हणून लेखिना, जेजू आमकां ताजो म्हणून लेखता. त्या भशेन सोम्यान लेखल्या बरी. कित्याक आमचे सेवेचो फळ जोडटात ते भावार्थी आनी हांकां मोगाचे. पळया ह्या सेवेंत असले सकट भावार्थी म्हणटाना सगळ्यांक जायचे ते मोगाचे. देखून सेवेंत आसात म्हणटाना भाव भयणीनो, सोम्याच्या एकवटांत आसात, भावार्थांत आसा म्हणटाना कोणाकच खंयच्याच कीळ माट्टान पळय नाकात म्हणटा देवाचे. खंय थिंग सासूनच. देखून तो जेजून हरयपटी म्हणलें बाये, स्त्रिये, वय मू न्ही गे. सामार्याच्या स्त्रीक जेजून कितें म्हळें? जो संवंजेला वचो 4:21 जॉन 4:21. जेजून तिका म्हळें म्हजें उतार सत मान बाये. म्हजें उतार सत मान गो म्हळें. ना गे आयकात आनी तुमकां एक न्ही गे कानांत गुंगुरलो रे गेल्या बरें जाता न्ही गे. म्हजें उतार सत मान बाये. हे मग ओडली तो कितें म्हणालो मगदलेनाक, मगदलेनाच्या मरयेक जुवांस म्हणजे वचो 20 आनी वळू ना ते 5 गी. बाये तू कित्याक रडता? बाये तू कित्याक रडताय? पळया न्ही गे एक तोस रसनार जीव जाता र वय मू तुका नांवाना पळयत बाये. मागीर म्हजो सोम्या खंय म्हणटा मागीर तो आपयता नांवान मरये. देखून हांगा आयकले म्हणटा तुमी ते भावार्थी हांकां ते मोगाचे. उपरांत तर ह्यो सर्व संगती तांकां शिकय. ताचे वयर कितें बरयलां? फटकिरी शिकोवन आनी खरी ग्रेस्तकाय. आतां खरी ग्रेस्तकाय जोडा. फटकिरी शिकोवन आसा जाल्यार ती केदींकच तुमी स्विकार करिनाका. कोणाची फटकिरी शिकोवन आसा जाल्यार. देखून हे पुटी तुमकां हाजी शिकोवन फटकिरी तुका भावार्थान तुका वाडयना सडयना म्हणटा तुमी आयकोची सोडयेत ती. आनी खरी ग्रेस्तकाय खंय जाली? खरी ग्रेस्तकाय कितें जावं आसा? खरी ग्रेस्तकाय आयका. तर ह्यो सर्व संगती तांकां शिकय आनी तांकां पाळूंक लाय. शिकयल्या मात पावना. वडोलांन सांगलें पाळूंक. पाळचें म्हळ्यार सेवा. वर्ड्स वर्क्स. पयलीं आमी आयकता कितें वय मू. आतां खंयचें इंजिनियर जावन दी पयलीं आमी आयकता वय मू शिकता वय मू. कित्या खातीर? मागीर पाळच्या खातीर बेगिनी. डाक्टर तुमी शिकतात कित्या खातीर? नर्सां तुमी शिकतात कित्या खातीर? इलेक्ट्रॉनिक जावन दी तुमी शिकतात कित्या खातीर? इलेक्ट्रिकल तुमी शिकतात कित्या खातीर? प्लंबिंग तुमी शिकतात कित्या खातीर? रांदूंक तुमी शिकतात कित्या खातीर? जेवचे खातीर. सांगा. आतां म्युजीक आमी शिकल्या कित्याक? खेळचे खातीर वय मू. गायन आमी शिकल्या कित्याक? पळया न्ही कशें समजता. देखून हांगा तिमोथीक सांत पौल सांगता पयलें तांकां शिकयल्लें कितें तें पाळूंक तूं तांकां पाळूंक लाय. जर कोणी वेगळीच शिकोवन शिकयता आनी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची अखंड उतरां आनी देव भक्त वर्जीत करता ती शिकोवन मानून घेना. ही शिकोवन आमकां ह्या शिकोवणे वरी कितें जायची? देवभक्त आमची वाडाची वडली भावान सांगलें न्ही गे प्रेज वर्शीप कंडक्ट करतना हर एका शिकोवणे वरी आमचें तें पवित्र पोवन भाग्यवंत पोवन उणें जावन तेजे न्ही गे. हर एका शिकोवणे वरवीं हर एका हप्त्यांत रित्रेक आयिल्ल्या वरी आमचें पवित्र पोवन सडा जाय. कशें आमी हर एक दीस जेवतना आमची पळय वेट सडटा तशें ती बरी सडटा न्ही. शिकोवन आयकतना आमचो भावार्थ सडना, आमची कितें जानवाय सडना, आमची उर्बा सडना. पूण जेवल्यावर आपशंत तें बरें समजता. तें खाण आमकां कशें जड हाडटा कुडीची. तरी ही शिकोवन आसा न्ही हें खाण आत्म्याचें खाण आमचें तें. देखून कितें म्हणालो? जर कोणी वेगळीच शिकोवन शिकयता आनी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची अखंड उतरां आनी देव भक्त उर्जीत करता ती शिकोवन मानून घेना तर तो गर्वान फुगला. सबार जण देवाचें उतर आयकना म्हळ्यार हे म्हाका न्ही नाजाल्यार वाद करता विवाद करतात. आतां देवाचें उतर खाण दिल्ल्या उपरांत तें तुमी स्विकार करिना तो गर्वान फुगला आनी आपणाकच ताणें नेनारी करून घेतला. आनी देवाचें उतर आयकल्ल्या उपरांत तूं स्विकार करिना तुकाच तूं नेनारी करताय. देवाचें उतर कितें जायना सोंपना या तें अल्पाना या पालवाना या मुग्धाना एका बार जायना. देवाचें उतर आयकल्ल्या उपरांत तें स्विकार करनातल्या वेळार हांव गर्वान पुगता मात्र न्ही म्हाका साव नेनारी करता. आनी जेन्ना देवाचें उतर हांव स्विकार करता हांव जाणारी जाता. हांव जाणा जाला
देवाच्या उतरा मुखांत हांव जाणारी कळ्ळें देवाच्या उतर वाचता वाचताना हांव जाणा जाता वय मग केदाळ जाणा जाता ते स्विकार केल्ल्या वेळार स्विकार केला म्हळ्यार कितें तुवें आंगा तकलेन तुज्या मनान तुवें कसयलाय ती जणवाय जावन उरता स्विकार करूंक ना जाल्यार ते वारार देखून सबाज जाण तुमी आयकता त्या कानांत आयकून त्या कानांत सोडटात गेले स्विकार करतना मात्र ती जणवाय देखून हांगाय देवाचे उतर दिचे जाल्यार ते स्विकार केला जाल्यार मात्र ती जणवाय जावन तुमकां मेळटा हांवें स्विकार करूंक ना जाल्यार ते वाऱ्यार उबोन गेल्ल्या बरी तर्काक तर्क आनी उतराक उतर पाटी दिवचे भ्रांतेन तो भरला सभार कडेन कितें जाता तर्कां जाता तर्कां वाद विवाद पयलें सत्र दिल्या तिमोथीच्या दुसऱ्या पत्रांत वचो 2 आनी वळ 23 ऐका पयलें सत्र दिल्या पावलान तिमोथीक 2 तिमोथी चॅप्टर 2 वर्स 23 अर्थ वा सार नातलेली तर्कां सुकय अर्थ नातलेली सार नातलेली तर्कां सुकय तर्कां वाद विवाद सुकय कित्याक तांकां लागून जातात फकत झगडी म्हूण तूं जाणाय देखून तो देवाचे विरोध कोणी सांगला जाल्यार तुमी ह्या कानांत आयकून त्या कानांत सोडा पूण देवाचे उतार तुमकां काण जाल्यार ते मानून काण दिला जाल्यार ते मानून घेया हांवें परच्या एका शिकोवण्यान सांगलें न्ही खंयचेंय एका शिकोवण्यान ताका भयणीक ते सारकें म्हणजे सांगना हांवें सांगना ती ताजी अभिप्राय सोडू देवाचे उतार तुका कितें सांगता धर तातूंत वाद विवाद नाका मागीर तुका आनी तुका म्हणा ना सारकें न्ही सारकें ताकाच फोन करना विचार म्हळ्यार तुका हांवें तिमोथीक बरयलां कितें कितें बरयलां परतें वाचती वळू 2 तिमोथी चॅप्टर 2 वर्स 23 अर्थ वा सार नातलेली तर्कां सुकय अर्थ नातलेली सार नातलेली तर्कां सुकय तर्कां वाद विवाद सुकय कित्याक तांकां लागून जातात फकत झगडी म्हूण तूं जाणाय आनी आतां तांकां कितें वाचलें तर्काक तर्क आनी उतराक उतर पाटी दिवचे भ्रांतेन तो भरला कोण गर्वान भरिल्लो देवाचे उतार स्विकार करिनातलो आतां त्या भावाक त्या चार्ली कर्काक कित्याक जीश मारलो प्रूव मी रॉंग म्हणून ताजे हर एक ताच्या फाटल्यान आसतलें प्रूव मी रॉंग हांवें सांगची चूक म्हूण तुमी रुजू करा म्हणून ताणें घालताले आनी तो देवाचें उतर खाणंत सगळें देवाच्या उतरा प्रमाण सांगतालो तुमी हें करचें सारकें न्ही तें करचें सारकें न्ही दादल्यांनी दादल्यांनी काजांचें सारकें न्ही स्त्रियांनी स्त्रियांनी काजांचें सारकें न्ही ट्रान्सजेंडर तुमी जाणात न्ही हांवें सबार रितीनी ते फ्री लायफ लिव इन रिलेशनशीप सारकें न्ही म्हणून गर्भपात सारको न्ही तुमी हें टॅटू करचें आनी कितें करचें जबार आसा ताजे भाव 18 वर्सांच्या प्रायर ताका प्रेरण मेळ्ळें 18 वर्सांच्या प्रायर द टर्निंग पॉयंट आनी 18 तो 31 वर्सां खाली 13 वर्सांच्या प्रायांत सगळ्या अमेरिकांत तो नेक्स्ट ट्रंप तो वळखलो म्हळ्यार लोक ताका वळखलो पण बालापंथी आनी काल एडपंथी म्हणल्यार आसा न्ही लोक तुमी जाणा ते रायट विंग आनी लेफ्ट विंग सगळे ताजे विरोध उपराटले कित्याक आमच्या खुशे प्रमाणे आमकां करूंक तो सोडिना म्हणून जेजूच्या काळार जाल्लें तेंच जुदेवांनी कित्याक ताका कुरसायल्लो आमची खुशी करूंक तो सोडिना आनी चार्ली कर्क वय तरणाटो आसतनाच सगळ्या अमेरिकाक तो आतां एक देख जाला देखून भाव भयणी हांगाय तेंच देवाचे उतर मानून घेनातले आतां वेळ गर्वी जातात अहंकारी जातात तर्क वाद विवाद आनी कितें सुमार आसा ताजे सुमार जातात तुमी एक ताजे म्हळ्यार शॉर्ट्स तुमी आयकल्यार ताजे विरोध सैतानाचे सेठानीक चर्च तावन आयिल्ले जायते जाण पवित्र पुस्तक कित्याक वाचताय तूं जेजू जिवन जाला आमकां कशें सांगताय म्हणजे अशें सैतानाच्या पक्षेचे जायते जाण येवन ताका सवाल करतात कशें तो एक उतार काण दिता जाणान गे तुमी तें कळटा तांकां पळयता तांच्या आध्यार्थ घालात आनी सैतानाचो मार्क घालना ते येतात तुमी जाणात गे अमेरिकांत सैतानाची इगर्ज आसा म्हणून सेठानीक चर्च आसा जाणात तुमी आनी कितलो लोक सैतानाचो पटलावदार जाला पूण तांचो अंत तांकां कळीत ना तितलेंत तांकां अंत कळीत जाल्यार संवसारांत जावं पुरो पूण ताजे उपरांत तांकां ससनाच्या ससना खंय सर्वसंग आसा कितें तांकां भोगूंक आसा तें हांकां सैतानान तांकां जाणा जावंक सोडूंक ना हाचे वरी कितें जाता मोसोर हाचे वरवीं मसर मानस्ताप निंदा हल्क दुबाव आनी खबर जायनातलेली न्याय झगडी उपजतात हांगा तुमचे मदें हांगा शिकोवन जाल्ल्या प्रमाणे भायर कसली असली तरकामणी जातात गे वाद विवाद न्ही गुटान तुमी थोडी ना म्हणटात थोडी कोणा मदें जातात
देवाचे उतर स्वीकार करिनातल्या मध्ये जातात तांकां तांच्यातल्या सोडा तांच्या सांगात वचनाकात कोण गर्वान भरला तांकां तांच्या मध्ये जातात आणि कितें जातात तांगला तांचे ते आसा मोसोर मनस्ताप निंदा हल्क दुबाव आणि खबर जायनातलेली न्याय झगडी उपजता न्याय झगडी हांवें सांगचें समान तुवें सांगचें रॉंग देखून हांव केदाळ सांगचें हांव इतलें शिकलां हांवें सांगचें सोडू तुवें सांगचें सोड ताणें सांगचें माधर म्हणचें हांवें सवार जाणां म्हणजे ताणें अशें सांगलें आनी अशें सांगलें तुमी कितें सांगता हांव कांय सांगना तो कितें सांगता तें करा एकच आन्सर ताजें आयकनाका जें आयकनाका कोणाचें आयकचें ऐक तूं बापा ऐक ताच्या पुता ऐका तुम्ही देवा बापा सर्गीत हांव तो उलयला ऐक तूं बापा ऐक ताच्या पुता ऐका तुम्ही देवा बापा सर्गीत हांव तो उलयला देखून तुवें जवळ कोणा कडेन तर्काक देवंक ना देवाना साबार जाण म्हाका फोनार पयलीं करताले तुवें कशें सांगचें म्हज्या जन्मांत इतलें हांव सांगता तुका बरी जन्म आसा तूं सांग सायबा म्हणचे आनी फोन दवरचें तितलेंच म्हजे वनी तुका बरें सांगूंक कळटा न्ही सांग सायबा कोणें तुका आडयला म्हाका इतलेंत कळीत जाला म्हाका गे इतलें कळीत जाल्लें हांवें सांगीत कळीत नातलें हांवें सांगूंक जाता तुका म्हजे वनी चड कळीत आसा न्ही तूं सांग चूप हांवें सांगचें सारकें तुवें सांगचें सारकें न्ही म्हणची गजत ना भाव भयण आनी मुखार हें सगळें आपलें गिन्यान तऱ्यार नातलेल्या आनी स्वताची वळख आळवून गेल्ल्या मनशा मदें घडटा अशें सांगता पळय तर्क हे लगडा हे झगडे कोणा मदें गिन्यान नातलेल्या मदें आनी स्वताची वळख आळवून गेल्ल्या मनशा मदें घडटा हय गिन्यान नातलेल्या मदें काल एका लॉयराचें हांवें स्पीच आयकलें तो म्हणटा ये आमचे कडेन आरू मोरू हे नातले कडेन आमी कशें तांचे कडेन वाद करचो इल्लीशी समजणी तांकां जन्मय तांकां ना आनी आमचे कडेन आतां तुमी जाणा न्ही आमच्या परिसरांत कितें बरें जाता तें म्हाका नांव काडूंक नाका वय मू काल उस्तिताना नो मेळ्ळ्यात खंय कालें सुर्ला गेड्डे उस्तुंचे कालें सूर नुस्तिताना मेळनाय तुमी उस्तू न्हय तशें काल नो मेळ्ळ्यात खंय तशें तो म्हणटा सत इतलें लिपोवन घालां इतलें पोंदा पूर्ण घालां की आतां उस्तितात पुराय एक दीस वयर येता देखून हांगाय देवाचे अवतार म्हणटा कितें म्हणून हें सगळें गिन्यान तऱ्यार नातलेल्या आनी स्वताची वळख आळवून गेल्ल्या मनशा मदें घडटा स्वताची वळख जाल्यार तर्क ना पळय म्हयन सत आमकां सुटका दिता वय मू सुटका आसतना ती तर्क आसा गे वाद आसा गे लढे आसा गे झगडे आसा गे आमी एका मनाचे जाता वय मू एका काळजाचे जाता भावार्थी जाता सोम्याच्या एकवटांत येता वय की न्ही उडोवन आमी भावार्थ्यान सोमेळ जाता सोम्याच्या सेवेंत आमकां दिल्या देण्या मुखांतर आमी सेवा करूंक शकता स्वताची वळख जाताना आनी देखून हें पळय कोणाक आतां मुखार मुखार सत्र येतात आयका धर्म पाळच्यान वर्ती ग्रेस्त काय आसा वय पूण तृप्ती जोडलेल्याक मात्र ही ग्रेस्त काय लाभता ग्रेस्त काय म्हळ्यार धर्मा प्रमाणे कोण खरेंच देवाच्या उतरा प्रमाणे आतां धर्मशास्त्रा म्हळ्यार कितें देवाचे उतार वय की न्ही देवाच्या उतरा प्रमाणे कोण जियेता तांकां मात्र तृप्ती मेळटा ही ग्रेस्त काय लाभता देखून आतां देवाच्या उतरा वरी आमी जोडिल्ली ग्रेस्त काय संवसारा वतावन मेळटा गे आमकां सांगा मेळटा गे देखून वडवी काय ग्रेस्त काय म्हाका सर कित्याक जाय सो मी म्हजें वतें दाय ताका खंयचें सर देखून ही ग्रेस्त काय आमकां देवाचे उतार पाळिल्ल्या वरी मात्र लाभता आमी संवसारी येता आसतना कांयच घेवंक येवंक ना आनी संवसारसून वेता आसतनाय कांयच व्हरूंक शकचें ना तर खावंक जेवंक न्हेसूंक पांगरूंक आसत जाल्यार आमी दादोशीच सई वय की न्ही सगळ्यांक कळीत आसा संवसार येताना कशें आयले आमी कलीस आयल्या वेताना कशें येता कलीस वता कितें व्हरूंक आसा गे कांय व्हरूंक ना देखून आमचे हात अशें दवरतात मूठ वय मू आनी सोडूंक जायना मागीर जाल्यार इल्लें मानतात थंय सुटोवन जो म्हणून वय मू कांय व्हरूंक ना देखून हांवें तें कांतार केल्लें भेडा भेडा प्रीतीस भेडा ही लोकवन्न नोडा नोडा मेले नोडा परलोकवन्न भेडा भेडा प्रीतीस भेडा ही लोकवन्न
ನೋಡ ನೋಡ ಮೇಲೆ ನೋಡ ಪರಲೋಕವನ್ನ, ಕಣ್ಣು ತೆರೆದು ನೋಡು ಕಿವಿ ಕೊಟ್ಟು ಕೇಳು, ಕಣ್ಣು ತೆರೆದು ನೋಡು ಕಿವಿ ಕೊಟ್ಟು ಕೇಳು. ಬರಿಗೈ ಬರಿಗೈ ಬರಿಗೈಯಲ್ಲಿ ಏನೂ ಇಲ್ಲಣ್ಣ, ಬರಿಗೈ ಬರಿಗೈ ಬರಿಗೈಯಲ್ಲಿ ಏನೂ ಇಲ್ಲಣ್ಣ. ಬೇಡ ಬೇಡ ಪ್ರೀತಿಸಬೇಡ ಈ ಲೋಕವನ್ನ, ನೋಡ ನೋಡ ಮೇಲೆ ನೋಡ ಪರಲೋಕವನ್ನ. ಈ ಲೋಕವನ್ನ ವಸ್ತುಗಳನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸಬೇಡಯ್ಯ, ಜ್ಞಾನ ಮಾನ ಗೌರವವನ್ನ ಆಶಿಸಬೇಡಯ್ಯ. ಈ ಲೋಕವನ್ನ ವಸ್ತುಗಳನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸಬೇಡಯ್ಯ, ಜ್ಞಾನ ಮಾನ ಗೌರವವನ್ನ ಆಶಿಸಬೇಡಯ್ಯ. ಹೊನ್ನು ಮಣ್ಣು ನೀನು ನಾನು ಹೊತ್ಕೊಂಡು ತರಲಿಲ್ಲ, ಬಟ್ಟೆ ತಟ್ಟೆ ಜಾಗವನ್ನ ಹಿಡ್ಕೊಂಡು ಬರಲಿಲ್ಲ. ಹೊನ್ನು ಮಣ್ಣು ನೀನು ನಾನು ಹೊತ್ಕೊಂಡು ತರಲಿಲ್ಲ, ಬಟ್ಟೆ ತಟ್ಟೆ ಜಾಗವನ್ನ ಹಿಡ್ಕೊಂಡು ಬರಲಿಲ್ಲ. ಬೇಡ ಬೇಡ ಪ್ರೀತಿಸಬೇಡ ಈ ಲೋಕವನ್ನ, ನೋಡ ನೋಡ ಮೇಲೆ ನೋಡ ಪರಲೋಕವನ್ನ. ಬೇಡ ಬೇಡ ಪ್ರೀತಿಸಬೇಡ ಈ ಲೋಕವನ್ನ, ನೋಡ ನೋಡ ಮೇಲೆ ನೋಡ ಪರಲೋಕವನ್ನ. ನೀತಿ ಇಲ್ಲ ಭೀತಿ ಇಲ್ಲ ಈ ಲೋಕದಲ್ಲಿ, ಪ್ರೀತಿ ಇಲ್ಲ ಶಾಂತಿ ಇಲ್ಲ ಎಲ್ಲರ ಮನೆಯಲ್ಲಿ. ನೀತಿ ಇಲ್ಲ ಭೀತಿ ಇಲ್ಲ ಈ ಲೋಕದಲ್ಲಿ, ಪ್ರೀತಿ ಇಲ್ಲ ಶಾಂತಿ ಇಲ್ಲ ಎಲ್ಲರ ಮನೆಯಲ್ಲಿ. ಕಷ್ಟದಲ್ಲಿ ನಷ್ಟದಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲರ ಜೀವನ, ಸಾವಿನಲ್ಲಿ ನೋವಿನಲ್ಲಿ ಸರ್ವರ ಪ್ರಯಾಣ. ಕಷ್ಟದಲ್ಲಿ ನಷ್ಟದಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲರ ಜೀವನ, ಸಾವಿನಲ್ಲಿ ನೋವಿನಲ್ಲಿ ಸರ್ವರ ಪ್ರಯಾಣ. ಬೇಡ ಬೇಡ ಪ್ರೀತಿಸಬೇಡ ಈ ಲೋಕವನ್ನ, ನೋಡ ನೋಡ ಮೇಲೆ ನೋಡ ಪರಲೋಕವನ್ನ. ಕಣ್ಣು ತೆರೆದು ನೋಡು ಕಿವಿ ಕೊಟ್ಟು ಕೇಳು, ಕಣ್ಣು ತೆರೆದು ನೋಡು ಕಿವಿ ಕೊಟ್ಟು ಕೇಳು. ಬರಿಗೈ ಬರಿಗೈ ಬರಿಗೈಯಲ್ಲಿ ಏನೂ ಇಲ್ಲನ್ನ, ಬರಿಗೈ ಬರಿಗೈ ಬರಿಗೈಯಲ್ಲಿ ಏನೂ ಇಲ್ಲನ್ನ. असागी नाने देखून सका मुकली वळ सांगता, पूण ग्रेस्त जावंक आशेतले, देखून ह्या संवसारी रितीन ग्रेस्त जावंक आशेतले. ताळण्यांक संपडटात, पासान शिरकातात, पिशा आनी लुकसानांतल्या वंदवण्यांक सांपडटात. ह्यो ओडण्यो आशा आमकां सांपडयतात भाव भयणीन. संवसारी आशा ओडण्यो सोम्याच्या एकवटांत असलेल्या वेळार, भावार्थांत असलेल्या वेळार आमी खंडीत जावन ह्या भावार्थांचो मेळांत आमी खंडीत हो एकवट जोडला तर आमी पासान शिरकाना, पिशा आनी लुकसाण हाडटल्या वंदवण्यांक आमी गुलाम जायना. आनी कितें जाता, कित्याक दुडवासो मोगस सर्व वायटाचें मूळ. देखून तो दुडवा बदकान ती सोम्याची सेवा करतली. व्हडलो लायक केलें मू. आतां दुडवासो मोग म्हणटाना दुडवा वरी शांती मेळटा गी, दुडवा वरी मोग मेळटा गी, दुडवा वरी आमकां वारें मेळटा गी, सांगा उजवाड मेळटा गी. दुडू सुर्याचो सगळें फ्री वय मू. सुर्याचो उजवाड फ्री, उदक फ्री, आनी कालें वारें फ्री, आनी धर्ण फ्री, माती फ्री वय की न्ही. आमी दुडवान काणयो पोरां आमकां आनीकी चड आनी चड कितें करता, आनीकी चड आनी चड आमकां कश्टान घालता. कितें सोम्यातावन येता तें आमकां हळू करता. तें दुडवा वरी मोग दुडवा वरी घेवंक जाता गे. शांती समाधान दया माया काकळूत जानवाय गिन्यान समजोनी ही न्ही, संवसारी जानवाय न्ही, सर्गीची जानवाय. देखून आज पवित्रात्म्या दुडवान घेवंक जाता गे. हाज्या पयलीं हांवें सिमा म्हणलो येता, पोटली दिता पेद्रुकाणी जुवांव, म्हाकाय पवित्रात्मा दिया म्हणटा. तूं आनी तुजो दुडू नास जावन वचो न्ही म्हणून, वय की न्ही. ना, देखून दुडवाचो मोग सर वायटाचें मूळ. ही आशा धरलेले थोडे भवाताचे वाटेतावन पयसन गेल्यात आनी आपली काळजां सबार कश्टा दुखांनी तांणी शिंदून घेतल्यात. आनी पावलानूच त्या दाळा तिमोथीक सांगलां दुडवाचो एक मोग करनाका म्हणून. बदलाक ताणें कितें सांगलें, 11वी वळ 11वी आनी 12वी वळ, पूण तूं देवाच्या मनशा, देवाचो मनीस वय तर ह्या सर्व संगतींक पाठ कर. देवाचो मनीस जाल्यार मात्र साध्य. ह्या सर्व संगतींक तूं पाठ करताय, दुडवाक पाठ करताय,
हां नीतीसो नीत आधारताय भक्तीसो भक्त आधारताय विश्वासीपणान जियेताय माया मोगान तू जियेताय सोसणीकाय सोसणीकाय तुका आसा आणि बळेपणाचो पाटला बळ्यापणान साद्यापणान कालत्यापणान बऱ्यापणान मनशापणान देवासपणान तू जिवंक शकताय आणि भावार्थाचें झूज उत्तम तरान झूज तुजें झूज भावार्थाचें झूज जाता तुजो भावार्थ सांग पावलें म्हणटा न्ही की बाबा म्हजें झूज हांव बऱ्यान झुजला म्हजी धांव हांव धांवलां भावार्थ म्हजो हांगा भावार्थाचें झूज तुमकां झुजोवंक आसा जाल्यार तुमच्या भावार्थाचें झूज झुजा तुमचो भावार्थ होगडायना अशें खंयची परिस्थिती येवन दी हांवें जायते सांगलां की तें जावन दी सगळो संवसार ओमतो उदारो जावन दी तुमचो भावार्थ तुमी होगडायना तर तुमी कितेंच कांयच होगडावंक ना भावार्थाचें झूज उत्तम तरान झूज झूज आणि सासनिक जिविताचें इनाम जोड घे सासनिक जिविताचें इनाम देखून केदाळे आतां वाडावळीचेर रेतर येता येवच्या म्हयन्यांत हें एक तुमच्या मतीन दवरा सासनिक जिवीत वाडावळीच्या रितीन तुमचे आमचे हर एक शिकवण तुमकां सासनिक जिविता विशयांत सत्राय न्ही ह्या संवसारीक जिविता विशयांत कित्याक म्हळ्यार तें सस्नीक जिवीत आमचो शेवट आमच्या मतींत आमी कंसयला तर हर एक घडी आमी खंडी जावन ह्या चालण्यांचेर आशेचेर ओडणेचेर दुडवाचेर ह्या संवसाराचेर आमी जैत व्हरूंक शकता आज साबार जाणांचें कितें आसा दिश्ट संवसारार आसा क्षणीक तत्कालीक जिवीत ह्या संवसारांत पूण सासनीक जिविताची देखून हांवें सांगलां न्ही कोलोसाकारां पयल्या पत्रां वचून 3 वळी 1 तुमचे गमन तुमची दिश्ट सर्गींच्या त्या ग्रेस्कायचेर आसूं न्ही म्हणून क्रिस्त सांगता जर तुम्ही जीवन जाल्यात तर सर्गींच्यो वस्तू तुमी यात्रेका क्रिस्ताच्या एकवटांत आसल्यांक सर्गींच्यो वस्तू तुमी यात्रेकाचे चड मोग चड शांती चड समाधान चड दया चड माया चड काकळूत चड ती सर्गींची जन्मे चड आनी चड कृपा चड आनी चड पवित्र आत्म्याची देणी ही ग्रेस्काय ह्या संवसारीक ग्रेस्काय कशें नाकात देखून वाचती वळू भावार्थाचें झूज उत्तम तरान झूज आणि सासनिक जिविताचें इनाम जोड घे सासनिक जिविताचें इनाम ह्या इनामा खातीर ह्या मुकुटा खातीर ह्या किरीटा खातीर हो कुरो तुका आनी म्हाका आमकां जाय भाव भयणीन ह्या खातीरच देवाचें उतार तुका इतलें पुरो आयकल्या उपरांत आनीक तुजी दिश्ट संवसाराचेर तूं जियेता जाल्यार तुजो अहंकार तुका नश करता मागणी तुज्यो ओडण्यो दुडवाची आशा आनीक कानाची आशा न्यासनाची आशा हें सगळें तुका संवसाराक वडटा देखून आज संपूर्ण तरान तुका आनी म्हाका आमकां दिल्ल्या त्या ध्याना मुखांतर वय कशें सोम्याक खरेंच तूं वळखलाय वय तर त्या स्त्रियांनी कसो जेजूचो फाटलाव केलो मागणी दुडवा बदकान जेजूच्यो तशेंच शिसांच्यो कसो तांच्यो गरजो सुदारसिल्यो त्या प्रमाणे आमी आमकां जाता त्या भाशेन देवान केल्ल्या त्या बऱ्यापणाक आमकां दिल्ल्या त्या नव्या जिविता खातीर इल्लो तरी त्याग सेवे रुपार करूंक आमी देवाचो आदार आनी आशिर्वाद करपा मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.